तो जेजू आपल्या निर्दिष्ट धर्मांत एका सामान्य मनशाची जिणी जियलो. ताची हर एक करणी हर एक उतर जावन आसा बाचेवेची बरी खबर. ही जिणेन पाळटल्या सर्वांक सल्वासांव लाभता म्हणलो बरवसो आमचो. ह्या बरवश्यान उदेल्ल्या बाळोक जेजूच्या देवासावाची चरित्रा मोटव्यान अशी आसा. हे देवासांव कशें केदाळा आनी खंय सुरू जालें. बाळोक जेजूचें देवासांव कार्मेलितांक आदी तावन मोगाचें. आज कशें कर्नाटकान बाळोक जेजूचें देवासांव चालतेर आसा, तशेंच स्पेनांत रायांत तावन धन सामान्य लोकांक हें देवासांव मोगाचें आसलें. 1628 इस्वेन स्पेनाची रायकुवन पोलिक्सेनान आपणाक अति मोगाची एक सुंदर बाळोक जेजूची इमाज प्रागाच्या कार्मेलीत मोटव्याशांच्या कोवेंतांक दान दिली. ती इमाज कोवेंतांत मानाच्या जाग्यार दवरली. उपरांत थंयसर उब जाल्ल्या एका झुजा वेळा कोवेंतांचेर आक्रमण जाताना बाळोक जेजूच्या इमाजे समेत हेर इमाजी वस्तूर आनी गुटलावन आल्तरी पाटल्या कोयराच्या राशीन लिपयिल्ल्यान 7 वर्सां ती इमाज तशीच लिपोवन उरली. पूण झूज सोंपतना ह्या इमाजीचो कोणाकी उडास नातलो. झूज थांबतना पळोवन गेल्ले फ्राद पाटे कोवेंताक आयले. ते वळटावन कोवेंतांचेर विचित्र अणवारां एका पाटल्यान एक येवनूच रावलीं. मिस्तेर कोणाकी समजलो ना. अखेरीक बाळोक जेजूच्या भक्तीपणा वरवीं आत्मीक सुखीदाडी जावन सुटका मेळिल्ल्या फ्राद सिरिलाक हे इमाजेचो अचानक उडास आयलो आनी ताणें सोदना करतना इमाज साक्रिस्तीच्या कस्तळांत मेळ्ळी. आदल्या भक्तीपणाची रिवाज वडिलाक कळोवन परत देवासांव कोवेंतान सुरवातलें. तूं म्हाका कितलो चड मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. ही जावन आसात उतरां फ्राद सिरिलाक ध्याना वेळी बाळोक जेजून म्हणलीं. उतरां तेकीत बाळकां ताजे सरशीं गेल्ल्या हरेकल्याक बेसावांनी भरलें. कोवेंताक रक्षण दिल्ल्या बाळोक जेजूक परगटमाण करूंक इगर्जेन दवरतना लोकां थंय भक्त वाडली आनी तांच्या जिवितान महत्कार्यां सुरू जालीं. बाळोक जेजू लागीं जितलो लोक आयलो तितलो बेसावांनी भरून तृप्तेन परतलो. उदेन तिचे रोम नांवाडल्या आमच्या मंगळुरांती 1945 इस्वेन बेल्जियमांतावन आयिल्ल्या कार्मेलीत मिशनरींनी खासगी रितीन सुरवातिल्लें देवासांव हर एका लोकांतय आज पावलां म्हणल्याक हांगा जमलेली तुमीच साक्ष. 1945 इस्वेन बेल्जियम कार्मेलितांनी मंगळुरान कायम कोवेंत स्थापोवंक निर्धार केलो आनी हाका गरजेची परवानगी लाभल्या उपरांत बांगेरा पादावू म्हणलो हो 4 एकर दोंगर मोलाक घेवन कार्मेल गुडो म्हूण वलावन कोवेंत आनी कोपेल बांदलें. मार्च 18, 1954 इस्वेन तवळचो मंगळूरचो बिस्प वितोर फेर्नांदान कोपेल आनी कोवेंत आशिर्वचन केलें. दुसऱ्या दिसा सकाळीं मार्च 19 सांजुजेच्या फेस्ता दिसा सहाय्यक बिस्प पेरीस हांणी मीस भेटयलें. हाचे संगी प्रागाच्या बाळक जेजूचें भक्तीपण सुरू जालें म्हूण येत. 1956 इस्वेन तांणी युरोपांतावन बाळक जेजूची इमाज हाडयली. आज 30 अजापांची इमाज बाळक जेजूच्या पुणशताच्या 10व्याक प्रतिस्थापन केल्ली आसा आनी जायते भक्तिकांक भोव मोगाचें आनी भक्तीचें केंद्र हें जावंक पावलां. कार्मेल गुड्यार बाळोक जेजूचें भक्तीपण सुरू जाल्लें पुणशेत बांदल्या उपरांत न्हय. पुणशेत बांदून ह्या जेनेराच्या 30 वर्सां जातात मात. पूण सुमार 67 वर्सां आदीं तावन आतां फ्राद दिसपट्ट्या बागण्याक वापरतात त्या कोपेलांत हर एका ब्रेस्तरा बाळक जेजूचें नोवेन आसतलें.
1965 इस्वेन थोड्या भक्तिंकांनी कोंगणेन बाळक जेजूच्या मनाक एक धाकटुलें मागणें छापून परगटले विशीं दाखले आसात. ह्या वर्सा 2026 इस्वेन आपल्या उक्तावनाची 30 वर्सां संपवूचे बाळक जेजूच्या पुनशेत बिस्प देवादीन बाजील सोजानी जानेर 11 1996 इस्वेन आशिर्वाचन केल्लें. आतां हर एका ब्रेस्तारा 9 मिसांनी बाळूक जेजूक नवें चलता आनी ब्रेस्तार बाळूक जेजूच्या भक्तीपणाचो दीस जावन उरला. ह्या कार्मेल गुडयार बाळूक जेजूचें मंदिर आसपासच्या लोकांक मात्र न्हय पयशिलांकी भक्तीपणाचें केंद्र जालां. ब्रेस्तार मात्र न्हय हप्त्या मदीं भवार्थी लोक हांगासर एक भेट दिवन थोडो वेळ मग्नान करसून कार्मेलीत मठव्यासान थंय तावन आत्मीक लौकीक आनी मानसीक मार्गदर्शन जोड आनंदान पाटी परतोवचें निजायकी दादोसकायेचें. सबारांक हो जागो आपलें दुसरें घर जालां. एका सुत्रान सांगचें तर बाळूक जेजू आपणा सरशी येवच्या समेस्तांक जात खात धर्म आनी प्राय लेखी नासता उबारलेल्या आपल्या हातांनी बेसांवाचो शिवर वतून येया म्हजे सरची समेस्त तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन वावयतल्यानो हांव तुमकां आशिर्वाद दितलो म्हणलो बरवसो सदांच दिता. बाळूक जेजू ह्या पवित्र जाग्यार फाटल्या 72 वर्सां तावन हाजीर आसून ताच्या पवित्र नांवाक आराधन करचें भाग आमकां सगळ्यांक लाभलेल्याक आज अर्गां दिवया. ह्या बाळूक जेजूक आज व्हडा दाबाजान मान पाठोवया. भोवन आनी भयणीनो, आनी थोड्याच वेळान आमी हे मिसाचें बलिदान सुरू करता. त्या पयलें ह्या फेस्ता बाबतींत 3000 आनी सडीत दान दिल्ल्यांक आमी हांगासर बाळूक जेजूची इमाज आशिर्वादीत करून वांटतेल्या. आमच्या प्रोविन्साचे विकार प्रोविन्शियल आसात मानदेक बाब आर्चिबाल्ड गोसाल, तांकां ह्या इमाजीचेर आशिर्वाद मागोवंक तशेंच उपरांत ह्यो इमाजी वांटूंक हांव मुखार आपयतां. दया करून कड उबी रावात. कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. ह्या उतराद्वारे तुका अदीक आनी अदीक मान करूंक तुवें आमकां आपोवणें दिलाय. हांगासर जमलेल्या जण एकल्याचेर तुजें आशिर्वाद घाल. चड करून ह्या फेस्ताक दान दिल्ल्या उदार मनान दान दिल्ल्या दानींचेर आमी तुजें बेसांव मागता. तांकां आमच्या मोगाची काणीक जावन दिवच्या ह्या बाळूक जेजूच्या इमाजीचें तुजें आशिर्वाद घाल. इमाज व्हरून तांच्या घरांनी ती दवरता आसतना तांचे थंय तुजे भक्त आनीकी चड विस्तारून दी. चड क्रिस्तांव तुका तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी कळनातली ताचे तान मजत जोडून दीत. हे आमी मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. हांव जी नांवां आपयतां तुमी वा तुमच्या घरचीं आसात जाल्यार वेळ करिनासतना वेगळी वेगळी येवचें आनी ही इमाजी स्विकार करचें. विक्टर मिनेझस कुलशेकर, रेनिटा पिंटो जेप्पू मंगळूर, रिटा रोड्रिगस बेंदूर, रेश्मा आनी अरुण डिकुन्ना बिजय, लीना एडविन नोरोन्ना आनी कुटाम उर्वा, रोजी डिसोजा पेरमन्नूर, रोजारियो स्टॅनी डिसोजा कापेकाड, नवीन पिंटो आनी कुटाम कोयला सिद्धकट्टे, देवन फर्नांडिस शक्तिनगर, डेरिक लोबो मूडबिद्री, देवदीन फेलिक्स लोबो आनी नतालिया लोबोच्या उडासाक ताच्या कुटुंबाची, वलेरियन आनी विल्मा डिसोजा आनी कुटाम कुलशेकर मंगळूर, एर्लिन आनी ब्रायन डिसोजा वामंजूर, रॉनी रस्किन्ना आनी कुटाम कुडुपो, संतोष डिमिल्लो आनी कुटाम बेंदूर, विक्टर डिसिल्वा वामंचूर, तेक्ला लोबो कुलशेकर,
ಐರಿನ್ ಮಸ್ಕರಿನಸ್ बिजय, अनिल अविल पिंटो कुलशेखर, रिक्सन आणि रीमा कद्री, प्रिन्स्टन डिसोजा मोडंकाप, आयवन पिरेरा आणि कुटाम बलमटा, जिया आणि केन नेझरेत किन्निगोळी, वेरोनिका डिसोजा राणीपुरा. जेवणा पळयतना तुम्ही वा तुमच्या कुटुंबाची आसा जाल्यार दयकन मुखार या. डेविड आणि लीना फर्नांडीस गांधी पार्क मँगलोर, एडवर्ड डेमियन डिसोजा नंदीगुड्डा, मॅक्लिन डिसोजा केलराई, रिचर्ड मोंतेरो अशोक नगर, संतोष डिसोजा कुलशेखर, हॅरी आणि सिम लसरादो आणि कुटाम फरंगीपेटे, अनिता मोंतेरो एक्कूर, आशा करवालो जेप्पू, क्लेमेंट डिसोजा बिजय, मॅक्सिम पिंटो किरे, फ्लेवी कॅरल टेलिस हॉस्पेट, फ्रान्सिस एडना मेंडोन्सा जेप्पू, सोनिशा मिरांदा श्रृंगेरी, क्लॅविन क्रास्ता कोप्पा, ग्रेटा आणि लॉक्सली डिकुन्ना कुलशेखर, थॉमस सल्डाना आणि कुटाम विशालनगर मूडबिद्री, जॉन जेनिफर डिसोजा कुलशेखर, आयरिन मोंतेरो बिजय, ॲलन आणि एडना मस्करिनस बेंदूर, वेल्सिटा इनिया फेरावो पेरमनूर मंगळूर, डॅनी गुन्साल्विस आणि कुटाम कुलशेखर, फिलोमिना डिसिल्वा देरेबाईल, जेम्स तावरो बीवी रोड मँगलोर, एन निवास नीरमार्गा, मेलिसा आणि मनीषा डिसोजा कापो, गॉडविन सुनीता वास बुंटवळ, स्टॅनी मॅक्सी क्वाड्रस आणि कुटाम देरेबाईल, पी एम डिसोजा नेहरू रोड मँगलोर, मॅक्सिन डिसिल्वा कुलशेखर, मर्सिलिन लसरादो पुत्तूर, लीजा वामंजूर, आल्बर्ट विल्सन डिसोजा पांडेश्वर, जुलियस मिरांदा आणि कुटाम गोरीगुड्डा, थियो ब्रेतम डिसोजा कल्लापू, डिलॉन डिसोजा शक्तिनगर, जीवन अनुपमा मेंडोन्सा बॉम्बे, मरिया डिसिल्वा आणि सिप्रियन मोंतेरो शक्तिनगर, कियान कियारा डिसोजा केपीटी, डेस्टन लोबो अशोकनगर, लूसी डॉली डिमिल्लो बिजय. रूथ रस्किन्ना फरंगीपेटे, जेम्स सिक्वेरा आणि कुटाम कंकनाडे, शॉन रोड्रिगस बिजय, रोनाल्ड नोरिन पिंटो कुलशेखर, ॲग्नेस आणि डॉल्फी मोंतेरो कुलशेखर, एडविन मेटिल्डा डिसोजा कुलशेखर, रोनाल्ड आणि सिल्विया फर्नांडिस बेळमन, मॅक्सिम डिसोजा सुरतकल, रीटा नोरोन्ना उज्जोडी, सॅमसन आणि कुटाम चिलिंबी, स्वीडल आणि स्वीडन नोरोन्ना देरेबाईल, आयवन सल्डाना निर्मार्गा, रोशल मस्करेनस वलेन्शिया, जॉय आणि रीमा क्रास्ता कुलशेखर, एमिल्डा बर्बोजा आणि कुटाम चौकी, मोनिका लोबो बज्जोडी, रोशन विल्सन कुएल्लो कासरगोड, वीरा मोंतेरो मल्लिकट्टे, अव्या आणि लिओ फर्नांडिस जेप्पू, अश्वथ सिक्वेरा पांडेश्वर, आयवस ॲग्नेस रोड्रिगस आणि कुटाम बिजय, रोजार वेगस मरोळी, विल्सन रीटा एल्टन आणि रेनिटा वामंजूर, लॉयल क्लेमेंट फर्नांडिस कुलशेखर, आकाश लॉरेन्स डिसोजा कासरगोड, शैलेश पिंटो मँगलोर, मलकनी रोड मँगलोर, विन्सेंट कविता डिसोजा देर्लकट्टे मंगळूर, मिस्टर आणि मिसेस जॉन गोयलिन पडील, जेसिंता डिसोजा वलेन्शिया, गॉडसन आणि प्रमिळा डिसोजा बजाल, वेनल वेन्सिया डेसा सन्नूर, सोनल वेगस बाबुगुड्डा, रॉबर्ट डिसोजा पानीर मंगळूर. जर कोणाची नावां सोडून गेल्यान जाल्यार आनी तुमी ह्या मिसार आसात जाल्यार दयेकन मुखार या, कित्याक थोडीं नावां आखरेक आयिल्लीं आसात, थोडीं नावां ऑनलायन रायिल्लीं आसात, थोडीं मिस जावची साध्यता आसा. आमी तुमचे लागीं माफ मागता आनी दयेकन मुखार या, नांव पोवन बेजार करिनाकात आनी ही मानाची इमाज स्विकार करात.
जर तुमकां ह्या वेळार वाती स्विकार करूंक जावना तुमी मुखल्या दिसांनी आमच्या पुणशेताच्या ऑफिसांत हांव ती व्हरी येता वा इमाचे वांटल्या मानादीक बाब आर्चिबाल्ड गोन्साल्वीस तुमकां देव बरें करूं. भोवन निबडिनो आमी आतां मिसाक सुरवात करता. तुमी जायत्या पयशिल्ल्या जाग्यांतून आयिल्लीं आसात. मोदें खंयचोच जागो सोडिनासतना भक्तीपणान ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेवंक प्रयत्न करया. ह्या मिसाचे प्रधान याजक जावन आमचे संगी आमचे दियेसीसचे निवृत्त गवळी बाप अदीक मनादीक दोतोर लुईस पॉल सोजो तशेंच खर्मिलीत धार्मीक आनी दियेसीसचे याजक हांगासर ह्या मिसांत साबेटोवणी करतले. आमी संतोष पावया आनी उल्हास करया आनी ताका स्तुती दिवया कित्याक शेळयेच्या लग्नाचो दीस लागीं पावला. ताची होकल आपणाक नेटोवन तयार जाल्या. फाटल्या 9 दिसांनी मुगळ भोवन आनी भणीनो ह्या पुणशेताक येवन कुर्साच्या सांजुवांचें जिवीत जी हाची इमाज हांगासर आसा अनुभव आनी शिकवण आदारून कशें आमी सुम्यातें एकतार जोडचो ह्या विशीं नियाळून बाळका जेजूच्या ह्या दाबाजीक फेस्ताच्या संभ्रमाक आमी सुमेस्तांनी आत्मीक रितीन तयाराय केल्या आनी आपले आज उदेला दीस उदगारचो अळे होरेत आयलो ताका मेळोवंक या. आपयला कार्मेलाक शेळयेच्या लग्न उत्सवाक म्हळ्यार फेस्ताच्या देयकाल आईची लितुर्जी आमकां उगडासाक हाडटा आमच्या पवित्र स्नानाच्या बसवणेचो. जेजू क्रिस्तांतय आमी नवी जिवी जाल्या आनी आमच्या संवसाराच्या यात्रेक पयणार आमी ताचे थंय एकवटूंक आमकां आपोवणें आसा. प्रवादी इसायाच्या उतरांनी सर्वेस्पर आमकां म्हणटा जशें एक तरणाटो एक चलये कडेन लग्न जाता तशें तुजो रसनार तुजे कडेन लग्न जातलो आनी जशें एक न्हवरो आपले व्हंकले थंय संतोसता तशें तुजो देव तुजे थंय संतोसता. वय सर्वेस्पर देव जावन आसा शेळी म्हणजे होरेत आनी आमी ही पवित्र सभा ताची होकल ताचे थंय तिरमोगान एकवटोवंक आयिल्लीं ती देखून हांगासर आसा लग्नाचो उत्सव आनी लग्नाचें जेवण जावन आसा हें पवित्र युकरिस्त जे भेटोवंक आमी सक्कडी ह्या पुंतळार जमलेलीं आसा. तर भक्तिकानो हो दीस तुमचो तुमचे सुमेस्तां पासत मागचो. आमी सगळां शेळयेच्या लग्नाचे आपोवणे जोडलेली कुर्साच्या सांजुवांचे देखीन ह्या शेळयेच्या लग्नाक सरी जाल्ली जिणी जिवंक जोगते नेसाण न्हेसोवंक जायेची कृपा मागया. तुमी जायत्यांनी ह्या मिसाक तुमची तेसवां दिल्लीं आसात पूण हांगाच्या संप्रदाया प्रमाणे आमी नांवां वाचून सांगना पूण जे कोणी मिसाक तेसवां दिल्लीं आसात तांच्या हर तेसवां पासत सांगतच आमच्या हर एकल्याच्या हांगासर आसच्या भक्तिकाच्या तेसवां पासत हे मिसाचें बलिदान भेटोवचें जावन आसा. सांगतच आमचे संगी ऑनलायनीर पिडेस्त भाव भयणी परगांवांत वावर करचीं आसात तांचोय आमी उडास काडटा तांचे पासत आमी मागता. तर मुगाळ भोवन आनी भयणीनो आनी गळाय कित्याक उबे रावया प्रवेश गेटाक आमचे ताळे मेळोवया आनी वेदी सरशी येवच्या म्हणयाऱ्यांक स्वागत करया. तुमच्या कट्टेलेन गीत संको 2 पान संको 1.
तुझ्या घरात सोबीत देव मंदिरात संतोष भरला सर्वांच्या काळचा मोना बसून बापा गीता गायना तुझ्या घरात सोबीत देव मंदिरात संतोष भरला सर्वांच्या काळचा मोना बसून बापा गीता गायना आकाशोम्या तुझे सिंहासन अख्खे पृथ्वी तुझे पायासन तरी हासन कोण तुझे आम्ही मंदिरात बघचे केले मोठे भागे आमचे भाग आमचे या पत्की भुरग्यांचे तुझ्या घरात सोबीत देव मंदिरात संतोष भरला सर्वांच्या काळचा मोना बसून बापा गीता गायना अमर उतर तुझे ऐकता वाक्यावर कोण बोगसाने मागता खुर्सा मिस्त्री याडू ख्रिस्ता बलिदान भेटू एक मोठू सारू कत्रेका शांती दूत आमची येवका शेता तुझ्या घरात सोबीत देव मंदिरात संतोष भरला सर्वांच्या काळचा मोना बसून बापा गीता गायना आकाशोम्या तुझे सिंहासन अख्खे पृथ्वी तुझे पायासन तरी हासन कोण तुझे आम्ही मंदिरात बघचे केले मोठे भागे आमचे भाग आमचे या पातकी भुरग्यांचे तुझ्या घरात सोबीत देव मंदिरात संतोष भरला सर्वांच्या काळचा मोना बसून बापा गीता गायना अमर उतर तुझे ऐकता वाक्यावर कोण बोगसाने मागता खुर्सा मिस्त्री याडू ख्रिस्ता बलिदान भेटू एक मोठू सारू कत्रेका शांती दूत आमची येवका शेता तुझ्या घरात सोबीत देव मंदिरात संतोष भरला सर्वांच्या काळचा मोना बसून बापा गीता गायना तुझ्या घरात सोबीत देव मंदिरात संतोष भरला सर्वांच्या काळचा मोना बसून बापा गीता गायना
पिताचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. शांती तुमचे सोवे आसो. बाळक जेजूच्या भक्तीकनो भावानो बहिणीनो, बाळक जेजूची वार्षिक परब संभ्रमान आचरण करूंक आमी हांगासर पावल्या. संतोषान आमी आयल्या, बेजाऱ्यांनी आयल्या. संतोष पयल्या सुवातेर भावानो बहिणीनो, आमी देवाकार गांधीचे हे नवे वर्स सुरू करूंक आमकां देवान फावो केल्ल्या खातीर. कितल्या जाणांक ते भाग मेळूंक ना, पूण आमकां मेळ्ळां. देवाक देखून संतोशान आमी पयल्या सुवातेर अर्गां दिवंक फावो. सांगाताच जायती आमची मागणी बाळक जेजून आमकां बेसांव दिवन सुदारशिलां, आमच्या मागण्यांक कान दिला आनी आमकां कितें जाय आसा तें आमकां मेळ्ळां म्हणलो संतोशूय आमी खंडी जावन हाडून आयल्या. त्या पसोती आमी संतोश पावता वर्गां दिता. सांगाताच जायत्या जाणांक बेजारी आसा, दूख आसा, कश्ट, बेजाराय, पिडा शिडा चुकुल्ली ना, ते घेवन भोवशा हांगासर आयिल्लीं आसात. हे सर कश्ट भावानो भयणीनो आमी बाळक जेजूच्या हातांत ओपसून दिजे. तो देव ताका सकट करूंक सांगता. आमकां सांगात दिवच्या खातीर, आमकां कुमोक करच्या खातीर तो मनीस जावन ह्या संवसारांत आयिल्लो हें आमी जाणाव. तशें आसतना आमच्या खातीर तो आसा म्हणटा आसतना कितें आमकां गरज आसा, आमचे कस बेजाराय ते सकडी तो खंडीत जावन आमकां गरजे तिकेत तो ताचो परिहार दितलो म्हणलो तसलो बरवसो. तसल्या भावार्थान आमी मागोवंक जाय. खरेपणी मागले मागणें खंडीत ताका फळ मेळटा. देखून जर तर आमकां फळ मेळाचे आमच्या मागण्याक खरेपणी काळजांत जावन व्हडा पातयेन भावार्थान आमी मागोवंक जाय. तें आमी करता आसतना बाळक जेजू आमची मागणी आमचे मागण्याक कान दितलो आनी आमकां कितें गरज आसा तें फावो त्या वेळार आमकां तो दितलो म्हूण आमी खंडीत पातये वेत. हो आमचो भावार्थ, ही आमची पातयेणी. हे मिसाचें बलिदान आमी अर्गां जावन भेटयत आसतना तुमच्या सोमेस्तांच्या त्या सावां खातीर हे मीस हांव भेटयतां. तुमच्या खातीर हांव मागतां. तुमी हांगासर हजर आसलीं आनी तुमच्या घरचीं हांगा हजर जावंक सादी नातलीं, तांच्या पसोती म्हजें मागणें तांकां हांवें भेटयतां. बाळक जेजू बेसांव दिवं दी, आमकां सांबाळूं दी आनी आमचें जिवीत देवाच्या मोगांत आनी पेल्याच्या मोगांत आनी सेवेंत तें करचूंक आमकां तसलें बरें मन दिवं दी म्हणून आमी बाळक जेजू कडेन मागया. आनी मिसाचें बलिदान फावो त्या तरान भेटोवच्या खातीर आमची पातकां वळखून दूख धरण बक्षाणें मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसोत बगेवंक जावंक वार पडये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करा म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
संसर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस कोरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास नाव तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र त्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया प्रीतिवन बापा जेजूच्या बहु पवित्र नावाक आम्ही मान दिताव आणि त्या नावान तुवें आमची सोडवण केल्याय देखून आम्ही तुका दिन वाचताव या जिवितांत बापाच्या घरा ताणें बसयलेली या संतोषाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां पावय म्हण आमी मागताव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक इजाइया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप दळबरांचो सर्वेस्पोर ह्या पर्वतार सगळ्या पर्जांक एक व्हड जेवण तयार करतलो सर्बेच्या मासाचें आनी पोरण्या दाकासोऱ्याचें जेवण साराच्या आनी सर्बेच्या मासाचें गाळून काडलेल्या पोरण्या दाका सोऱ्याचें ह्या पर्वतार सगळ्या पर्जांचेर पडलेलो आसा तो पडदो सगळ्या राष्ट्रांचेर पांगरलेले आसा तें पांगरून तो काडून उडयतलो तो सासणाक मरणांचो नाश करतलो सर्वेस्पोर देव हर एक मुखा वयलीं दुखां पुसून काडटलो तो आपले परजेचो कळंक अख्खे पृथ्वे वयलो काडून पयस करतलो कित्याक सर्वेस्पोर उलयला त्या दिसा सगळीं म्हणटलीं पळया हो आमचो देव तो आमची सडवण करतलो म्हूण आमी ताचेर विश्वास दवरलो होच तो सर्वेस्पोर आमी ताचेर विश्वास दवरलो ताणें आमची सडवण केल्या देखून आमी उल्हासुया आनी संतोष भरीत जावया
देवाचे उतर देवाचे गोड उपकार संतोषान सोमियाक जय जय मोर ही पृथ्वी उल्हासान ताची सेवा कर संतोषाची गीतां गावून ये ताची समोर शिणीच्या लग्ना उत्सवाच्या जेवणाक आपुणे मेळलेली भागी सर्वेस परस देव म्हूण जाणा जाया तो आमचो रसनार आमी ताची जावन आसा आमी ताचो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो शिणीच्या लग्ना उत्सवाच्या जेवणाक आपुणे मेळलेली भागी वाखण स्तुती सवे ताच्या मंदिराच्या दरवट्यांतल्यान अर्गां गितां सवे ताच्या अंगणान भितर सरा ताचो उपकार मानता ताचे नांव वाखणा शिणीच्या लग्ना उत्सवाच्या जेवणाक आपुणे मेळलेली भागी शिणीच्या लग्ना उत्सवाच्या जेवणाक आपुणे मेळलेली भागी जुवांक केल्ल्या उगडापणांतले वाचप 7 निमाणी खरगां भरलेली 7 आयदनां घेवन आसलेल्या 7 देवदूतां मदल्या एकल्यान म्हजे सरशी येवन म्हणलें, ये आनी हांव तुका शेळयेची पतीण जावची व्हंकल दाखयतां. आनी आत्म्याच्या बळान ताणें म्हाका एक उंच दोंगराचे ताळवेर व्हेलो आनी थंय तावन पवित्र शहर जेरुसलेम म्हाका दाखयलें. सर्गा वयले देवा तावन तें देंवून येतलें. शहरा भितर खंय म्हाका देवाळ दिसलें ना, कित्याक सर पदवेदार सर्वेस्पर देव आनी शेळीस ताचें देवाळ. शहरान सुर्याची जावं चंद्राची जावं गरज ना, कित्याक देवाची महिमास ताचो उजवाड आनी ती शेळीस ताचो दिवो. सर जनांगा ताच्या उजवाडांत चलतली, थंय पृथ्वेचे राय आपली दिरवी हाडून येतलें. ताचे दारवटे दिसाचे केदींच दामचे नात आनी थंय रात म्हणलीच ना.
जनांगांची भंडारा आनी ग्रेस्त काय तांतू हाडटले ती मात्र थंय भितर सरतली. देवाचे उतार. सर्वेस्पर तुमचे सोफे असो. जुआ प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुवार्ता. थवळ जेजू म्हणालो, हांव म्हज्या बापा थंय, तुमी म्हजे थंय आनी हांव तुमचे थंय आसा म्हूण त्या दिसा तुमी समजतल्यात. म्हजे उपदेश घेवन ते पाळटा तो म्हजो मोग करता. जो कोण म्हजो मोग करता तसो म्हजो बाप मोग करतलो. हांवूय तसो मोग करतलो आनी ताका म्हजी वळख दितलो. तितल्यार जुदासान ताचे लागीं म्हळें, सोम्या, आमकां मात्र तूं तुजी वळख दितलोय आनी संवसाराक दिवचो नाय, तें कशें? जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतर पाळटा. तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतल्या. देवाचे उतर. बाळक जेजूच्या ह्या पवित्र थळार जमलेल्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, शेळयेच्या लग्न उत्सवाक 9 दिसांची तयारी आमी केल्या. हो कार्मेल दोंगर, मागण्याचो दोंगर, आनी हांगासर आयिल्लीं हर एकलीं मागोवंक येतात. बाळो जेजू थंय संबंद सोडूंक येतात, समाधान सोडूंक येतात. आनी आज वर्त्या संतोशान शेळयेच्या लग्नाच्या उत्सवाक आमी हांगासर आसा. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आयच्या दिसा आमी नियाळ करता एका विशयाचेर. विशय आसा आपयलां कार्मेलाक शेळयेच्या लग्न उत्सवाक. फाटल्या 9 दिसांनी विविध विशय घेवन आमी नियाळ केलो. खुर्साच्या सांजोवांच्या जिविताच्या अनुभगांतल्यान आमकां मेळिल्ले विशय
देवाच्या मोगांत आमी हर एकल्यानी कशें वाडचें, हंत हंतांनी कशें आमी देवाच्या मोगांत वाडचें, कसल्यो संगती आमी मतीन दवरूंक जाय, कसल्यो संगती आमी सोडूंक जाय, हे सगळें आमी शिकल्या उपरांत निमाणें मागणेचो एक निमाणो वा प्रमुख वांटो, गरजेचो वांटो म्हळ्यार शेळयेच्या लग्नाचें जेवण, शेळयेच्या लग्नाचो उत्सव, म्हणजे आमी आमचो आत्मो देवा थंय एक जावचो. तर सगळे हांगासर आज बरें न्हेसोन आयल्यात उत्सवाक, लग्नाच्या उत्सवाक. शेळी आमकां कळीत आसा जेजू क्रिस्त, पूण व्हंकल खंय आसा? व्हंकल खंय आसा? आमच्या मदें आसा गे? व्हंकल आमच्या मदें आसा गे? आमी सगळे उत्सवाक येयल्या, तर व्हंकल खंय आसा? खंय सोदची आतां? आयच्या पयले वचपांत आमी आयकलें, भोव अपूर्वयन आमकां सांगलां व्हंकल खंय आसा म्हणून. जो हांव सांगता, म्हाका एक दुतान उलो करना म्हळें, ये हांव तुका व्हंकल दाखयतां, हांव तुका शेळयेची पतीण जावचें व्हंकल दाखयतां. आनी म्हाका एका उंचायेच्या दोंगराच्या ताळवेक आपोवन व्हेलो आनी म्हाका दाखयलें सगळें शहर, पवित्र शहर जेरुसलेम शहर. जेरुसलेम जावन आसा देवाचें व्हंकल, हे पवित्र शहर जावन आसा देवाचें व्हंकल. हेंच जेरुसलेम दाविदाच्या राज्याचें केंद्र जावन आसलें, कॅपिटल. आनी त्या जेरुसलेमा खातीर ताचें जिवीत सर्वस्व ताणें भेटयल्लें दाविदान. आनी जर जेजू क्रिस्तान शेळयेन आपणाचें सगळें समर्पण दिलां जाल्यार कितेंच बाकी दवरनासतना हर एक संगती, ताचें जिवीत, ताचें मरण, ताचें जिवंतपण, हर एक संगती जर आपणाकच खाली करून ताणें दिलां जाल्यार ताच्या व्हंकले खातीर, आनी तें जेरुसलेम आसा आमी. आज हांगासर तुमी आयल्यात, कोणी हांगा लग्नाचे उत्सव MC करूंक येवनात कोणी, वा कोणी आयल्यात हांगासर आज म्हाका कॅटरिंग आसा म्हणून कोणी येवनात, आज म्हाका वजें हाडूंक आसा म्हणून हांगासर कोणी येवनात, वा आज कोणी ह्या लग्नाच्या उत्सवाक हांव सैरी जावन आयलां, सोयरो जावन आयलां ना. आज काजार कोणाचें? काजार कोणाचें? तुजेंच. तुज्याच काजाराक तूं आयलाय, तुज्याच काजाराक तूं आयलाय, कित्याक तुमचो व्हंकल आनी होरेत जेजू क्रिस्त शेळी. देखून मोगाच्या भावांनी भयणी, आज तुजें आनी जेजूचें काजार येदोळ थोड्यांचें जालां गे वा जावन हांव म्हाका कळीत ना, पूण जायजेच. देखून आयच्या दिसा हो नियाळ आमी करता आसतना प्रत्येक जावन कशें हांवें जेजूची व्हंकल जायचें, कशें हांवें जेजूची व्हंकल जावचें आनी ताची पतीण जावचें, हें आमी आयच्या दिसा नियाळ करया. कशें तुमची आनी जेजूची जोडी मॅच जायत गे, तुजी आनी जेजूची जोडी मॅच जायत गे, जायत गे? जायना म्हणटा थोडी. कित्याक आज जेजूची व्हंकल एक मल्टी मिलियनर जावन बिझनेस करना आसा जावंक पुरो खंयसरी. जेजूची व्हंकल त्या भुरग्यांची आवय जावन घरांत आसा जावंक पुरो. जेजूची व्हंकल जावंक पुरो आस्पत्रेन सगळी नायट शिफ्ट करना, सगळी रात काम करना, आज घरा आसा जावंक पुरो. जेजूची व्हंकल जावंक पुरो एका व्हडल्या बिल्डिंगा मुखार बसल्या, व नायट वॉचमॅन जावन, ताचे कडेन घर ना पूण दुसऱ्यांचें घर तो राखता जावंक पुरो. जेजूची व्हंकल जावंक पुरो एक टॅक्सी ड्रायव्हर जावन आसा, ताचे कडेन गाडी ना, कोणाची गाडी तो चलयती आसा कितल्याकी वर्सां जावन. पूण मोगाच्या भावा आनी भयणी, ही हर एकली व्हंकल ताची पतीण जाय म्हण जेजू आशेता, शेळी आशेता. जिवीतभर ताचे पतीण जावच्याक तो आशेता. आतां आमी म्हणूंक पुरो, हांवूच जायचें आसलें गे, हांवूच जाय गे तुका. ह्या संवसारांत इतली सोबीत, कुरपेस्त, गुणेस्त, ग्रेस्त आसात न्ही गे, हांवूच कित्याक जायचें तुका. तुमी म्हणूंक पुरो, म्हजी गत पळय, हांव पातकी मनीस, म्हज्या लागीं मस्त मेळ्ळें आसा, हांव घातकी मनीस, हांवें जायत्यांक घात केला, म्हजी कूड, म्हजो आत्मो, म्हजी मोत सगळेंच मेळ्ळ्या. ही जाय की सांगचें जाल्यार हांवें तुजो मोगच करूंक ना येदोळ, वा जायते फावटी हांवें मोग करता म्हण दाखयलां, हांवें जाय की मोग करूंक ना.
आनी एक्चुअली तूं म्हजो घोव म्हण हांवें मानूंकूच ना. हांवूच कित्याक जायचे तुजी व्हंकल? वा तुका कळीत आसूंक पुरो जायते पोटी हांवें तुज्या विरोध फाटतीन रावलां. देंवसारा सांगाता मेळोन हांवें जायतीं नाका जाल्लीं कामां केल्यांत. तरी पूण तूं येवन आज सांगताय तूं म्हजी व्हंकल जा. हांवें जावंक जाता गी. तुका दुसरें सोदूंक जायना गी. बेटर यू लूक फॉर समबडी एल्स, समबडी हू इज मोर ब्युटिफूल देन मी. सोबीत म्हजे वर्ण प्रास सोबीत, म्हजे प्रास्त गुणेस्त, म्हजे प्रास कुरपेस्त, म्हजे प्रास्त तिवंत कोणी आसतली तुका मेळटली. हांवूच जाय गी तुका. मोगाच्या भावांनी भयणी, जेजून जाप दिल्या. जेजू म्हणटा हांव कुरपेस्त गुणेस्त सोबीत आसल्यांक सोदून येवंक ना. हांव आयलां त्या एका शेळये पासत, त्या एका बकऱ्या पासत, 99 पाटी दवरून एकल्याक हांव सोदून आयलां. जावं पुरो तूं पिडेस्त, जावं पुरो तूं प्रायस्त, जावं पुरो तूं पातकी वा कितेंय जावं, तुमच म्हाका जाय. देर इज नो एस्केप. तुमच म्हाका जाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. पळया कितल्या अपुरबायेन जेजू सांगता तुमच म्हाका जाय. दुसऱ्यांचे ऑप्शन म्हाका दिनाका, हांव तुकाच सोदून आयलां. पळय आज आमी वाटवांत हांगासर बसल्या आनी वाटवांत चिंतया होरेत हांगासर आसा आनी तो आज व्हंकल ना, व्हंकल रेडी जावना पयले, हांगासर आसले एकल्या विंचता. आमचें रिएक्शन कितें? हेंच रिएक्शन हांवूच जाय की, म्हज्यान जायत की, तुका मेंटेन करूंक जायत की म्हाका. मोगाच्या भवनान वेडिनो, ही जावन आसा खरी गजाल. ही जावन आसा खरी गजाल. हर एक आत्म्या फाटल्यान जेजू वेता, सोदून वेता. हर एकलो आत्मो ताका जाय. कित्याक ह्या एका आत्म्याचें मोल कितें म्हण तो जाणा. 99 न्हय, एकलो आत्मोय कितलो गरजेचो, कितलो मोलादीक म्हण जेजू जाणा. देखून तो सोदून वेता, देखून तो सोदून वेता. देखून आज आमकां कळीत आसाचें म्हजें वर्थ कितें, म्हजें मोल कितलें. जेजूच्या दृश्टींत म्हजें मोल कितलें. त्या संवसाराच्या दिश्टीन सोडया, म्हज्या दिश्टीन सोडया. जेजूच्या दिश्टीन म्हजें मोल कितलें. वॉट इज माय वर्थ. परच्या तर हांव एका प्रायस्तांच्या घरा गेल्लो. थंयसर एकली माय आसली, नवीस आयिल्ली म्हण दिसता. हांव केदोळे मिसा येता थंयसर. तेच्या लागीं उलयतना विचारलें हांवें, तुका हांगासर कशें जाता. ती म्हणाली खुशी जाता, बरें जाता, सक्कड बरें शिश्टांनी बरें म्हाका पळयतात, खुशी जाता. पूण एक प्रॉब्लेम आसा म्हणाली. कालें प्रॉब्लेम कालें म्हळ्यार हांगा सोर आसात, हांगा सोर आसात. कालें तुजें सोर्न वेला. म्हज्या कानाचें ना. हांव न्हिदल्ल्या कडेन कानाचें कोणेंगी सोर्न वेला. सिस्टरांनी वेलेंगी. मोगाच्या भवनांनी भयणीन हांवें सिस्टरी लागीं विचारलें हिची काणी कितें. सिस्टर म्हणाली ती एकलीच रावताली घरांत. एक सुरी आसली. सोमा जेवंक ना, खावंक ना, न्हावंक ना. न्हायनासतना कितले दीस जाल्यात. कोणीय थंयसर वसरांत. तसल्या जाग्यात हांव तिका हाडलें कॉवेंताक आनी तिका न्हाणयलें. तेजे केस उगयले, तिका जेवंक दिलें. तिणें घट्ट बरें जावचें बरें पळयलें, तिणें चलचें बरें पळयलें. आनी ती म्हणटा म्हजें कानाचें ना. कित्याक ती जाणा आसली ती खंयच्याय स्थितींत आसूं दी, तिचे कडेन एक मोलादीक आसलें म्हळ्यार तें कानाचें. आनी तिका खरें कळीत आसा, तिच्या त्या दळडीरपणान तिका कळीत आसा हें कानाचें कोणेंगी सोरलां. मोगाच्या भावांनी भयणी, आज तुजो आत्मो पळयतना तुका भोगोंक पुरो. तूं मेळो आसाय, तूं खाली आसाय, तुजे थंय तुवें न्हायनासतना तुजो आत्मो देवाक मेळनासतना साबार दीस जाल्यात. कन्फेशन करनासतना कितलेगी दीस जाल्यात. पूण तरी पूण तुका आज समजूंक जाय तुजो मोग करतलो एकलो आसा. तुज्या कानाचें, तुजें भांगर आसा होरेत जेजू क्रिस्त शेळी तुजे बसत राखून आसा. तुजो मोग करता आनी तो राखता आनी सांबाळटा. कित्याक तुवें विसरोंक नजो. खंयच्याय घडये तुवें विसरोंक नजो. तूं बऱ्या स्थितीर आसाय वा पाड स्थितीर आसाय, तरी पूण तुवें सदांच उडास दवरूंक जाय. तुजें कानाचें आसा, तुज्या कानाचें सोर नवरूंक ना, तें सदांच आसा. तुजें भांगर आसा. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तर आयच्या दिसा आमी जेजू मुखार हांगासर आसा. बाळू जेजूक भान करूंक आमी हांगासर आयल्या. तरी पूण आमच्या काळजांत जायते फावटी सवालां आसात. आमचे खाणी जायते फावटी उपराडटा आनी आमी म्हणटा जावं पुरो. आजकाल कितें म्हणटात माय बॉडी माय लायफ, म्हजें जिवीत हांव कशें जियेता म्हणचें आसात. म्हाका कितेंय करूंक जाता हांव करता. म्हजें एकच जिवीत ह्या संवसारांत परतून फाटी येवंक ना. सो हांव गमत करता, संतोश पावता. सो कोणेय म्हाका विचारूंक नजो.
तशें चिंतून जियोवचीं आसात. वा थोडी म्हणोंक पुरो हांव इगर्जेक वचना वय, इगर्जेक वचना वय, व्हड्या जमातीक वचना वय, पवित्र सभे सांगता हांव ना वय, पूण हांव इंडिविज्युअल जावन दान करतां, हांव इंडिविज्युअल जावन जायत्यांची समाज सेवा करतां, हांव इंडिविज्युअल जावन क्रिस्तांव चड जेजूक मानतां आनी चड करून सगळ्यांक एकाच रितीन मोग करतां. भोव बरें, भोव बरें. हाका एक क्रिस्ताचो सांजो एक उतर सांगता. कित्याक आमी सगळीं जेजूची व्हंकल, एक पवित्र सभा, आमी सगळीं सांगाता मेळोन जेजूची व्हंकल जाता. कित्याक म्हणल्या खातीर क्रिस्ताचो सांजो एक उतर सांगता. जो कोण आपल्या गुरू वा मार्गदर्शना विणे एक सुरस रावंक सोदता तो वाटे वयल्या रुखा बरी. म्हाका इगर्ज नाका, पवित्र सभा नाका, कुमसार नाका, सक्रामेंत नाकात. हांव म्हजे इतल्याक जियेतां, दान करतां, बरें करतां, सगळ्यां बाकीच्या ब्रासाड बरें करतां म्हणून हांव एक सुरस जियेतां आनी जेजू पाटलाव करतां म्हणटा जाल्यार क्रिस्तास हांव जो म्हणटा तूं एका वाटे वयल्या रुखा बरी. ताका वय घालूं ना कोणी, ताका कोणी ओनर ना, त्या देखून क्रिस्तास सांजो म्हणटा त्या रुखाक वाटेन वेचे फातर मारतात, त्या रुखाक वाटेर वेचे फातर मारतात. त्या रुखार फळां जाल्यांत ती फळां पिकच्या पयलींच फातर मारती जडयतात. पिकनातलीं फळां कोणाक जाय, पिकनातलीं फळां कोणाक जाय. देखून तूं दान धर्म तुजे इतलें इंडिविज्युअली करूंक पुरो. हांव देवाचो दुसऱ्या सांगात नासतना हांव म्हजे इतल्याक देवाचो मोग करतां. इंडिविज्युअली हांव बरो आसा, दुसऱ्याचो संबंध नाका, म्हाका जायतेनी मोस केला देखून हांव म्हजे इतल्याक जियेतां. जेजू सांगता जेजू आनी हांव म्हजे कुमसार जेजू लागीं आनी म्हज्या लागीं एकच तितल्यान जालें म्हणटाय जाल्यार क्रिस्तास सांजो म्हणटा तूं वाटे वयल्या त्या रुखा बरी. तुका तुज्या लागीं जायतें बरेंपण आसा आनी तें बरेंपण सारक्या रितीन तें मुखार वयतेना. कित्याक की जायते संदर्भांनी जायते संदर्भ तुज्या जिवितांत येतात आनी हें बरेंपण तो होगडायताय. कोण कोण येवन त्या रुखा फातर मारतात, तुजीं फळां झडटात, तीं पिकनात, मॅच्युअर जायनात, कोणाक खावंक तीं मेळनात. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, देखून तुका एक गोव जाय, तुका एक गोव जाय, तुका एक गुरू जाय, तुका एक मार्गदर्शक जाय, तुका एक धनी जाय, तुका एक सोडवणदार जाय. आनी तो सोडवणदार जावन आसा जेजू क्रिस्त. ताका तुजी आस्त नाका, तुजें दुडू नाका, तुजें नांव नाका, तूं कितले वॉलंटियर सर्वीस करताय तेंय ताका गरजेक पडना, तूं कितले डोनेशन दिताय तेंय ताका गरज ना, तूं कितले दान धर्म करताय ताची गरज कांयच ताका गरज दिसना. ताका जाय तूं तुजो आत्मो, तुजें सासणाचें जिवीत. दॅट्स ऑल मॅटर्स. वॉट मॅटर्स टू हिम इज दॅट यू आर सेव्ड, यू आर सेव्ड. तूं कशें सेव जाताय, कशें बचाव जाताय ताचें उतर आयकल्ले वरवीं, ताचें उतर पाळिल्ले वरवीं. बाकीचें सगळें सांगती मागीर येता. पयलें ऑबिडियन्स. तुवें जेजूच्या उतराक आयच्या दिसा तो पाळो दिवन जियोंक आसा. देखून जेजू आयच्या दिसा आमचे तावन इतलेंच आशेता ताच्या व्हंकलेन कितें करचें, ताचें उतर आयकचें. देखून 5 संगती कुर्साच्या सांजो सांगल्ल्यो आमकां गरजेच्यो आमच्या जिविताक. 5 संगती तुमच्या मुखार दवरता. कितें कशें हांवें जेजूची व्हंकल जावचें, कशें हांवें जेजूची पतीण जावचें. पयल्यान तो सांगता सदां ताच्या हाजिरेंत रावंक प्रयत्न कर. बी इन द प्रेजन्स ऑफ गॉड एवरी डे, एवरी टायम. तूं खंयसरी आसूं पुरो, खंयच्याय कामात आसूं पुरो, देवाच्या हाजीरपणांत रावंक सदां काळ प्रयत्न कर. हर एक सांत हेंच सांगतात. ब्रदर लॉरेन्स सांगता, ब्रदर लॉरेन्स कार्मेलीत सांत, तो सांगता एकच एक पयली गरज हर एका क्रिस्तावाक कितें म्हळ्यार ताणें देवाच्या हाजीरपणांत हर एका घडये जियोवचें. इट इज नॉट फॉर रिलिजियस लायफ म्हणून न्ही, धार्मीक जिविताक रेगुल्यांक मात्र म्हणून न्ही. धार्मीक जिवीत मागीर येता. पयलें क्रिस्तांव जाल्ल्या हर एका आत्म्यान जेजूच्या हाजीरपणांत 24/7 ताणें आसचें भोव गरजेचें. मागीरच्यो संगती मागीर येतात. पयलें मूळ हें, बुन्याद ही. देखून क्रिस्ताचो सांजो आमकां सांगता देवाक तुजो होरेत करून घे, तुजो इश्ट जावन घे, सदांय ताच्या सांगाता चल. त्या दळा तूं पातकाक पडचो न्हय आनी मोग कसो करचो म्हूण तूं शिकतलोय. आनी जें कितें तूं करताय तें सगळें आशिर्वादीत जातलें. जें कितें तूं करताय तें आशिर्वादीत जातलें. प्रेज द लॉर्ड. दुसऱ्यान डेली सदांय सास्वात इतलेपणी तुजें अंतस्करण नितळ दवरूंक प्रयत्न कर. तुजें अंतस्करण नितळ दवरूंक प्रयत्न कर. आनी दुसऱ्यान प्रत्येक जावन
इल्लेपणी देवाच्या उतराक ओबिडियन्स विधेयीपण दाखय. देवाचें उतर आमी वाचता. ब्रदर प्रकाश आमकां उतर दिता आमी बरोवन ते पेज बूक कितले जाले कळीतना. पूण एक म्हणी आमी पाळला लागी, एक म्हणी हांवें आयकला लागी आयच्या दिसा खंयचे एक उतर सांगलें हांव आयकला लागी. तें गरजेचें, बरोवचें गरजेचें न्ही. बरोवले उपरांत तें एकपणी उतर हांव जिये लागी, त्या उतराक हांवें मान दिला गे. त्या उतरा प्रमाणे म्हाका कश्ट जाल्यार सॅक्रिफायस करूंक मेळ्ळ्यार आकमान मेळ्ळ्यार आयच्या दिसा हें उतर हांव जिये लागी. तें गरजेचें. कित्याक व्हंकल घोवाचें उतर आयकोंक आसा. होरेतान सांगलेलें उतर व्हंकलेन आयकोंक आसा. नाजाल्यार व्हंकल जावंक साथ दिना, पतीन जावंक साथ दिना. तिसऱ्यान गुपीत मोग, सिक्रेट लव. आज आमी कितें केल्यार आज मिडियार येता. आमी एक उतर उलयल्यार एक इल्लें दान दिल्यार आनी कितें केल्यार मिडियाचेर येता, 4 जाणांक कळटा आनी आमी आशेता हांवसाडी हें कळाचें म्हणून. पूण नीज जावन कुर्सा सांजू मात्र म्हणटा न्ही, माथेवाच्या वाद्यालांत आमी वाचता तूं कितें करताय तुज्या बापाक कळल्यार पुरो. कुर्सा सांजू आनी की मुखार वचून सांगता मनशांक कळचें न्ही, देवाकय कळनातलें बरी कर. देवाकय कळनातलें बरें कितें बरें कर. देवानी पळयचें म्हण अशें नाका. जें कितें तुका बरें करूंक जाय देवाच्या मोगा खातीर करताय देखून तें कोण पळयतात की पळयनात की, देवच पळयता की ना की ताची फिकीर तुका नाका. तूं ताच्या मोगान कर. आनी हो जावन आसा गुपीत मोग. हो मोग 4 जाणां कडेन सांगोन जावचो न्ही, वा 4 जाणांक कळसोय न्ही. तूं कितलो जेजूचो मोग करताय म्हणून हेरांक पळयतना कळचें. हांवें सांगोन वा आनी कितें करन सांगचें न्ही. मगार हो मोग हर एका दिसाच्या ल्हान सॅक्रिफायसांनी ते वाडटा. हर एका दिसा हांव कितल्या मोगान ताचे थंय येता, कितल्या मोगान हर एक संगती हांव करता. दॅट इज वॉट मॅटर्स. आनी चवथ्यान सांजू आमकां सांगता, कुर्सो सांजू सांगता देवाक चिडकोन राव, ताच्या रसणेक बिलकुल पाथ्य नाका. कित्याक जें कितें देवान रचलां तें सगळें बरें, पूण तरी पूण तें कितेंय रचल्लें आसा तें देवा प्रास बरें न्ही. दॅट वील डिसीव यू. हर एक संगती जे कितें तूं वापरताय, ज्या खंयच्यार तुवें तुजें काळीज आनी मोन दवरलाय तें तुका देवाच्या मोगातावन वायट वाटेक व्हरता. आब्राहामाक जायत्या वर्सां उपरांत एकच सपोत दिल्लो. तोवळ पर्यंत आब्राहाम देवा म्हणटालो, पूण एक पटीन देवान ताका पोत दिलो. ताच्या उपरांत तो पुता म्हणूंक ताणें सुरू केलें. आनी देव ताका त्या घडये सांगता हांव ताका पाटें काण घेता. कित्याक हांवें तुका पुताक दिल्लो, म्हजे प्रास ताचो चड मोग कर म्हण न्ही. तूं डायवर्ट जाते आसाय. तुका दिलां तें देणें अर्गां दी देवाक. डायवर्ट जायनाका. तुज्या पुता खातीर, तुज्या दुये खातीर, तुज्या आस्ती खातीर, तुज्या कितें आसा वा ना ताचे खातीर डायवर्ट जायनाका. तुजो मोग देवा थंय सदांकाळ निरंतर पयलो आनी सुरवेलो जावन उरचें. त्या देखून देव जो आमकां सांगता देवाक चिडकोन राव, ताणें रचलेल्या खंयच्याकी एटॅच जावन रावा नाका. तोवळ तुका दैवीक उजवाड मेळटलो. आनी त्या वेळार तुका दैवीक उजवाड मेळ्ळ्या वेळार खंयचें तुका वायट वाटेक व्हरता, खंयचें फोट, खंयचें फॉल्स, खंयचें बरें न्हय तुका क्लियरली दिसोंक सुरू जाता. तुमी शर्मा वायकजेस म्हणून ना, तुमकां दिसता तें, तुमच्या दोळ्या मुखार दिसता. तुका कोणी येवन कुट्टून सांगचें म्हणना, तुका तें सत दिसता. देखून दैवीक उजवाडांत वाडोवंक प्रयत्न कर. दैवीक उजवाडांत वाडिल्लो आत्मो कसो आसता? जंटल, मोवाळ, मीक, बळो, हंबल, कालतो आनी सोंसणीक, पेशंट. आमचो आत्मो दिसान दीस मोवाळ जायचे, बळो जायचे, खालतो जायचे, सोंसणीक जायचे. आमी खरेताची व्हंकल, आमी मोवाळ जायचे, आमी बळीं जायचे, खालतीं जायचे आनी सोंसणीक जायचे. आनी निमाणें उतर खंडीत जावन हें उडासां दवरचें. खंडीत जावन उडासून दवरचें. सांजू हांव सांगलें तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार आपले दीस व्यर्थ होगडायले म्हणून तुज्या मरणाच्या तणीर तुवें बगचें तुका नाका. तुजे हात पाय पडले वेळार, तुका उलोवंक जायनातल्या वेळार, तुजे दोळे सीत उबारूंक जायनातल्या वेळार, तुका तुज्या भुरग्यांक बेसांव की जायनातल्या वेळार, तसल्या परिस्थितीक पावतना तुका एक रिग्रेट तुज्या मतींत आसूंक नजो, हांवें म्हजो टायम वेस्ट केलो न्ही ह्या संवसारांत. हांवें देवाचो मोग करीत आसलो न्ही, आनी बऱ्यान मोग करीत आसलो न्ही, हांवें म्हजो दीस वेस्ट केला न्ही, म्हजे दीस म्हजे हांव वेस्ट केला न्ही म्हणलें उतर वा एक चिंतप तुज्या काळजा मोरान त्या दिसा निमाणे दिसा येवंक नजो. त्या देखून
आज देवाचो मोग कर. आज तुझ्या होरेतातही पाटी वस, आज तुझ्या गोवातही पाटी वस आणि ताचो मोग कर. देखून मगाच्या भावा आनी भयणी, आयचो दीस उत्सवाचो, आयचो दीस संभ्रमाचो आमी बँडाक नादाक राखचे नाका वा दनपराच्या जेवणाक राखचे नाका. आमकां वेळ आसा जाल्यार आयच्या दिसा थोडो वेळ थंड वचून बाळो जेजू मुखार बस, कुर्सायले जेजू मुखार बस, सक्रामेंताच्या आराधना मुखार थंड बस आनी विसार. हांवें इतलीं वर्सां जियेल्यांत, म्हज्या अवकाची इतलीं वर्सां हांवें देवाचो मोग करून जियेलां गे वा संवसाराचो मोग करून जियेलां गे. देवाचो मोग करूंक हांवें कित्याक गळाय केल्या आनी कित्याक आजून गळाय करते आसा. म्हाका दीस पुरो गे. आयच्या दिसात हांव कितले दीस म्हाका आसात बेजूंक सुरू कर. कितले दीस आसा म्हज्या जिवितांत म्हाका कळीत ना, पूण आयच्या दिसा तावन म्हज्या होरेताचो, म्हज्या शळयेचो ल्हान ल्हान रितींनी मोग करूंक हांव सुरू करता म्हणलो निश्चय करया. आनी तो वळो आमी निमाण्या दिसा ताच्या लग्नाच्या उत्सवा पावतेल्या, ताच्या संगता जेवणाक बसतेल्या. उबी रावा. आमच्या भावार्थाची उसारणी आमी आतां करया. सदमंता देवाक, सर्वजरा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या क्लास पुताक, तो पवित्र आत्म्यावरी गर्भी सांबाळलो, आमकां मर्याद हांव जल्मालो, पावस ताका ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या मेल्ल्यांतलो परतून जिवान जालो, सर्गार चडलो, सर्वजरा देवा बाबाच्या उज्याक बसला, तेन्ना जिवाच्या आनी मेल्ल्यांची मुन्सिपल येतलो. सदवंता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे मोक्षाणे, पुढचे जेवणपण, सत्याचे जिवीत. आमेन. भावांनो भयणीनो, आमी आमच्यो गरजो, आमची मागणी बाळक जेजूच्या पांया तळा आमी दवरया आनी कितें आमकां गरज आसा तें आतां आमी परगट उसारया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेचे मुखेली जावन आसच्या पाप साहेब, बिस्प आनी सर धार्मिका भावा भयणींनी आपल्या लोकांक भावार्थान वाडोवंक आनी निराशी जायनासता बरोशान जिवंक तांचे जिणये मुखान प्रेरण दिशे तुजी कृपा लाभोय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा, आमच्या देशाच्या तशेंच समाजाचे आडळते चलयतले मुखेल्यांक तुज्या हातान समर्पून दिता. आमच्या देशान शांती समाधानाचे वातावरण आसशें कर. झुजाच्या वातावरणांत आशिल्ल्या राष्ट्रांत बरवशाचे आनी समाधानाचे राज स्थापीत करूंक वावराशे कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. प्रितीवंत बापा, आमच्या कुटुंबान आनी समाजेन आशिल्ल्या सर पिडेस्तांक आनी असहायक परिस्थितींत आशिल्ल्या भावा भयणीक तुका समर्पिता. आमच्या मागण्याच्या बळान आनी तांच्या बवार्थ्यान तांकां बरी भलायकी दी आनी तांकां मनशापणाचो सांगात आमचे तावन लाभसो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या समेस्त भुरग्यांनी आनी युवा जाणांनी तांच्या जिणयेन मेळची पंतहाना धैर्यान फूट करूंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान दाखयल्ल्या वाटेन चलोवन बावर्ती जिविताक सदांच साक्ष जायशे कर म्हूण मागता. ह्या फेस्ताक कुमोग केल्ल्या सर दानीक तशेंच वर्सभर ह्या पुणशेतान सेवा दिवच्या आनी कुमोग करच्या सर बऱ्या मनाच्या भक्तिकांक हजारो वांट्यांनी प्रतिफळ लाभोय म्हूण मागता. एवकरिस्ताच्या ह्या मेजाबोवारी जमल्या आम्हा सर्वांनी तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तान दाखयल्ल्या वाटेन मोगाच्या आनी बोगसण्याच्या वाटेन सोमकून बरवशाची कुटुंबां बांदून हाडून
सर्गींच्या लग्न भागीदार जावं तुझी कृपा दी आणि आमच्या कुटुंबान आम्ही सदांच तुझ्या उतरा प्रमाणे जिवंक तुझी मजत लाभय म्हूण मागता. हे घडी भर आमच्यो वैयक्तीक गरजो काळजांतावनूच बापाक समर्पिया. भोव मोगाळा बापा, हांगासर आमच्यो थोड्यो गरजो आमी उच्चारन सांगल्यात आनी जायत्यो आमच्यो गरजो आमच्या काळजांत तावन तुका आमी समर्पिल्यात. ह्यो सर्व तूं दयेन मानून घे. आज बाळूक जेजूच्या फेस्ताक हजर आसल्या आमा सुमेस्तांक तुजें बेसांव दी. आमच्यो गरजो कितें आसा त्यो तूं जाणाय आनी आमकां कितें गरज आसा तेंच तूं आमकां दी. आनी आमी सदांच तुजो आनी पेल्याचो मोग करून जियोंक बरी क्रिस्तांव जिणी आमी जियोवन आमच्या भावार्थाक साक्ष दिवंक आनी बऱ्या जिणे मुखांतर सदांच तुका मेचवोची जिणी सदांच जिवंक आमकां कृपा दी. हांगासर ह्या मिसाच्या बलिदानांत हजर जावंक आयल्या सगळ्यांक तुज्या बेसांवांनी आनी देण्यांनी बर क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरी फात. गीत संको 100 पान संको 8. स्वीकार कर सोम्या तू आमकां अर्पुच्या कामकाज्या बलिदाना. स्वीकार कर सोम्या तू आमकां. स्वीकार तू कर सोमिया एकवटानच पेटयता. घे तू सोमिया घे तू आमकां समर्पून जिणे आमचे ओपून दिता काणिका सोवे समर्पून स्वीकार कर सोम्या बेसावान तुझ्या बर्दन्या. घालते बोली परता
स्वीकार कर सोम्या बेसावान तुझ्या बदल्या कलते पोरी परता भुरगी तुझी अर्पुच्या कमकास या बलिदाना स्वीकार कर सोम्या तू आमकां अर्पुच्या कमकास या बलिदाना स्वीकार कर सोम्या तू आमकां म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हण ताणेंच उदार मोनान आमकां बासयलां तर ताच्या नांवान आमी भेटयता ती देणी दयाळपणी मानून घे म्हूण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हे तुजेंच आमकां आनी एक देणे. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकुल चडना तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Povit, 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 dărbaranso serves por tu, सर्गानी संसार बरा तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय जय, उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा क्रॉस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीवनी पवित्रपण उपजाता. उदेन ती तावन आसतम ते पर्यंत तुकाय निर्मळ बेटवणी करच्याक एक खाशा परजा तूं जमयता साय. देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगास जावच्याक तूं पवित्र कर. तशीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. त्याच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगात. फातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बावटाचो गुट परगटुया. आमचे सडवणे पसत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या आनंदभरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गात चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता, तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलीन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सोवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत ओंकार मरयेच्या, तुज्या भाग्यवंत दमदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगात तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. ताचे विनोडेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फोव कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा लियो आमच्या भगवंत बापाच्या, पीटर पॉल आमच्या गोळी बापाच्या, तशेंच लुईस पॉल केमीस भेटयता आमच्या गोळी बापाच्या सांगाता. पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळ्या आनी मनियाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक वावरतांत आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुज्या इश्टागतींत ह्या संवसाराक अंतरल्या सोमेस्तांक मायपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासणाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा.
क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनार. आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्लें ते मागणें म्हणून बापाक मोगान उलो मारया. आमच्या बापा सगळींच्या पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येव, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आमचे चुकल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सुरेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचें बागन आमच्या सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवर चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोफे आसो. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली सर्व सुभागी. म्हाका भोवना म्हाका देखन बसा. जे हांगा धर्मीक भयणी आसात सिस्टरां दयेकरन सॅक्रिस्टी भितर या. Sisters, please come to the sacristy and help us in distributing communion. ಪ್ರಿಯರೇ, ಈಗ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದವನ್ನು ವಿತರಿಸಲಾಗುವುದು. ಇದು ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರ ಒಂದು ಸಂಸ್ಕಾರ. ಆದ್ದರಿಂದ ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರು ಅದನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ಉಳಿದವರು ಸ್ಥಳದಲ್ಲಿದ್ದು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡೋದು. स्वयंसेवक तुम्ही मुखार तुमच्या ब्लॉकाक याजकांक तशेंच सिस्टरांक आपोवन हाडचें. सिस्टर्स प्लीज कम. भोव निबडिनो, हो एक पवित्र वेळ जेजू आमच्या काळजांत येवचो. ताका लालेवन ताका आशेवन आमी हांगासर जायतो त्याग करून गर्दी आसली जाल्यारय आमी आयल्या.
आनी आतां तो आमचे थंय येवचो आसा. भक्तीपणान डिस्ट्रॅक्ट जायनासतना तिशेनशीन पळयनासतना जेजूक सेवया आनी त्या उपरांतलो वेळ मौनपणान सुमयेचें भजन करच्यान करचुया. पोर म्हाका तुजे सांगाता सल आमी धावया. राय म्हाका आपल्या कुडान व्हरता. तो आमचो संतोष आनी उल्हास. दाका सोऱ्यां प्रास तुजो मोग आमी वाकणटल्या. खरेंच तुजो मोग फावो. उतरां ही पोकलेची गीतांतली गीत पुस्तकांतली. म्हज्या आत्म्याच्या प्रेमी ह्या वेळा मौनपणान म्हाका तुजे चरशी ओडटाय. तुज्या काळजाच्या कुडान म्हाका तूं जागो कर दिताय. आपयलें तुवें म्हाका कार्मेलाक. म्हजो आत्मो नेटोवन तयार जाला ह्या लग्न उत्सवान तुजे सांगता एकवटच्याक. आमी तुजे बरी जावंक तूं आमचे बरी जालोय. पातकांत हांव सोडोवच्याक बलयेची शेळी जालोय. ह्या वेळार तुजे थंय हांव एकवटतना दी म्हाका वांटो तुज्या देवपणान. जशें तूं एक जाताय म्हज्या किरकोळ मनशापणान. बुलय म्हाका तुज्या मांसांत आनी थांबय म्हज्या आत्म्याची काण जे रगतांत. आनी ह्या लग्नाच्या जेवणांत बाळका जेजू म्हज्या होरेता. थीर कर म्हाका तुज्या प्रेमिकाक ह्या संबंदांत. साकता सोम्या आनी पळयता तुका तूं कितलो स्वादीक गोड म्हणून. आनी संतोष पावता उल्हास करता आनी स्तुती दिता. कित्याक आतां शेळयेच्या लग्नाचो दीस खरेंच म्हज्या जिवितान लागीं पावला. तुझ्या मोगाक मोगाक तानेला. तुझो सांगात आशिला. तुझ्या उतराक उतराक तानेला. म्हजो आत्मो तुकाच मुकेला. तुझ्या मोगाक मोगाक तानेला. तुझो सांगात आशिला. तुझ्या उतराक उतराक तानेला. म्हजो आत्मो तुकाच मुकेला. तुवें सोम्या काळजान म्हज्या बळहे जिवे मोगा म्हज्या. तुजेच बरी म्हाकाच मोडून संवसाराक जावन दिवच्या. तुवें सोम्या काळजान म्हज्या बळहे जिवे मोगा म्हज्या. तुजेच बरी म्हाकाच मोडून संवसाराक जावन दिवच्या. तुझ्या कानान बोसमका. उर्बे देण्यान भर आमकां. उर्बेस गवाय कर आमकां. सगळी सुखाक पाय आमकां. तुवें सोम्या काळजान म्हज्या जिवे मोगा म्हज्या. तुजेच बरी म्हाकाच मोडून संवसाराक जावन दिवच्या. तुवें
सर्गी दळबार सांडून संसरा गायलोय देखून कुसार मोरो आमची सोडवण केली देखून शिमोन मुझे उपकार तुझो पावडू बरला बोडा आनंदा अविदा तुका सुमिया सगळ्या मुझ्या काळजा उबे रावा प्रार्थुया. प्रितीवंत बापा, तुझ्या पोताच्या नावाक मान दिवंक सगळ्यांनी दिंबी मोडची म्हण तुवें येवजिलें. हे तुझ्या मोगाचे येवजणे पसत हे हो दिन वाचण्याचो यज्ञ संभ्रम म्हणून जेजूच्या नांवान आटापलेली तुजी सडवण सगळ्या मनशांक पावय म्हण आमी मागता. जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांत जियोंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेंचें नांव विश्वासान उचारूंक सर्गार तुज्या सासनाक वाकणूंक आमकां पावय म्हण आमी मागता. तास तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दय करून बसा. भाऊन बणिनो, आपयला कार्मेलाक शेळयेच्या लग्न उत्सवाक हो ध्येय घेवन ह्या वर्साचे बाळूक जेजूचे वार्षिक फेस्त आज आमी संभ्रमते आसा. आनी ह्या फेस्ताच्या मिसाक हे तिसरे मीस इतल्या व्हड संख्यान तुमी हजर जाल्यात. कडी जावन आमकां हर एकल्याक शेळयेच्या लग्नाच्या उत्सवाक आपयला आनी आमी सगळीं बरेंकर न्हेसून आयल्या आनी आयच्या ह्या पवित्र येवकरिस्ताच्या जेवणांत आमी भाग घेतले. आनी हो विशय आमकां ह्या वर्सा घेवंक प्रेरण जावन आसा कुर्साचो सांजुवांव जाची इमाज हांगासर आसा ताची. ताका सांत म्हणपा सावन 300 वर्सां जातात आनी पवित्र सभेचो दोतोर म्हूण परगटून 100 वर्सां जातात. पवित्र सभेंत जायते सांत भक्त आसात पूण तातूंत
30 आनी 7 जणांक मात्र पवित्र सभेचो दोतोर म्हूण परगटला आनी त्या 30 आनी 7 जणां पैकी 14 स्त्रियो आनी त्या 14 स्त्रियां पैकी 2 कर्मेलीत, आविलाची सांत तेरेज आनी लिसियाचे सांत तेरेज, आनी दादल्या पैकी कुर्साचो सांजवांव मिस्तिकांचो मेस्त्री जावन आसा आनी कर्मेलीत वडदिसो. हे एक अपूर्व भाग एकाच सांताचे 2 हॅपी फीस्ट. घट्ट ताळयो. ताळयो धन्य देवाक, कित्याक हे वर्ते भाग ताणें आमकां फावो केला हे फेस्त हांगसर ह्या पुणतळार आचरण करूंक. आनी ह्या संदर्भी ह्या मिसाचे प्रधान याजक जावन आमचे सांगता आसात आमच्या दियेसीसचे आदले गवळी बाप अदीक मनअदीक दोतोर लुईस पॉल सोस. कार्मेल गुडयार थोड्या व्यक्तींक आपयना जाल्यार हांगसर जावचे संभ्रम संपूर्ण जायनात आनी तांतले जावन एकले जावन आसात आमच्या दियेसीसचे आदले गवळी बाब. जावं हांगसर चलची ओएसीस तेसली रेतीर, जावं बाळका जेजूचे वार्षिक फेस्त वा हेर खंयचेय व्हड संभ्रमा वेळार आमी आपयल्ल्या वेळार कुशे मनान ते येतात, मिसाचें बलिदान भेटयतात, आमकां मार्गदर्शन दितात आनी तांच्या बेसवांनी भरतात. मोगाळ गवळी बापानो, तुमी ह्या पुणशेताचेर कर्मेलितांचेर आनी हांगसरच्या हर एका भक्तिकाचेर दाखयल्ल्या ह्या उदार मनाक, तुमी भेटोवच्या मागण्याक आनी तुमी दिवच्या त्या आशिर्वादाक आमी तुमकां ऋणी जावन आसां. घट्ट दोन ताळयो आमच्या गवळी बापांक. आयच्या ह्या फेस्ताच्या संदर्भी फेस्ताच्या विशयाचेर अपूर्बायेचो नियाळ दिल्लो जावन आसा मनअदीक बाब जोसी सिद्धकट्टे. तांचें नांव आसा जोझफ सिरिल डिसोजा सिद्धकट्टे. फाटल्या दिसांनी हांगसर आसून ह्या नोवेनाची देवस्तुती अर्थबरीत रितीन संभ्रमूंक मात्र न्ही आमच्या पुणशेताच्या हर कार्यावळी प्रचार दिवंक ते जायते मिनत काडटात. पयशिल्ल्या कुंदापूरच्या खटकेरे हांगसर ते वस्ती करतात जाल्यार ह्या कोवेंताचो वांटो म्हणले बरी तांची सेवा निस्वार्थी जावन आसा. आईच्या ह्या फेस्ताच्या संदर्भार फेस्ताच्या विशयाचेर अपूर्बायेचो नियाळ दिवन आमकां शिक्षीत आनी प्रेरेपीत केल्ल्या तांकां तुमचे नांवे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी ताळयो अकरेक मारया ओट्टूक सकडांक जायत गी. ओके. हांगसर आमचे सुवे आल्तारेर आसात सैरे याजक, आमचेच कर्मेलीत याजक, संगतच आमच्या प्रोविन्शियलाचे कावन्सिलर्स हांकां तशेंच हांगा माटवांत तुमी जायती धार्मीक भयणी भाव आसात. तुमकां सुमेस्तांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या ह्या देवस्तुतेचें अपूर्बायेचें गायन केलां विंटर टोन कॉयर पंगडान. तांकांय तुमचे नांवे आमचे दिनवास. हे फेस्त अपूर्बायेन सलजे जाल्यार मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, जायती वावंट आसा, जायती मिनत आसा, जायत्यांचो त्याग आसा आनी तातूंत जावन आसात आमचे स्वयंसेवक. फाटल्या 12 दिसांनी फाल्यांचो दीस कुडसून सयते हे कामाक वेचे मनीस कामाक रजा घालन हांगसर दीस रात वावुरते आसात. आमी उठच्या पयले ते हांगा आसात आनी आमी न्हिदोन गेल्ले उपरांत ते हांगा तावन वेतात. म्हळ्यार कितली तांची सेवा म्हणून तुमी मानून घेवयेत. ह्या सक्कड स्वयंसेवकाची सेवा आमी मानून घेता. तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या वावुराचेर कुटुंबाचेर तांच्या फुडाराचेर आमी बाळका जेजूची आशिर्वादां मागता. आतां मीस जाले उपरांत सक्रामेंताचें आराधन आसा. त्या उपरांत सकडांक जेवण आसा. जे कोणाक सक्रामेंताच्या आराधनाक रावोंक वेळ जाता तुमी आमच्या जेवणाच्या सालाक थंयसर वचून जेवण सेवन वेचें. सकडांक आमी अपूर्बायेचें लग्न उत्सवाचें जेवण रांदलां तें तुमी सेवचें. पूण उठोन वेता आसतना तुमी येताना ती कदेलां कशीं आसली
तशीच सोडून वचोंक आसात कित्याक म्हळ्यार आनीक हांगासर फेस्ताची मिसां आमी संभ्रमूंक आसात प्रत्येक जावन आनी आतां एका वरार कन्नडांत मिसाचें बलिदान आसा आनी संजेचें 6 वरांचें फेस्ताचें मीस उडपी दिएसीसचे गवळी बाप अदेक मनदेक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो भेटयतले फाल्यांचो दीस ब्रेस्तार फेस्ताचो दुसरो दीस आनी हर एका 2 घंट्याक एक पोटी हांगासर मिसाचें बलिदान आसा सकाळींच्या 6 वरार 8 वरार आनी 10 वरार कोंकणींत मिसाचें बलिदान आसा तुमकां कळीत आसा फाल्यां रजेचो दीस आनी तशें आसता सर्व भुरग्यां पासत हो दीस आमी नमयरला तुमच्या भुरग्यांक घेवन हांगासर ह्या फेस्ताच्या संभ्रमाक तुमी येया आनी 10 वरांचे मीस कारवार दिएसीसचे गवळी बाप अदीक मनदीक दोतोर दुमिंग डायस भेटयतले त्या उपरांत सक्रामेंताचें आराधन आनी जेवण आसा ताचे उपरांत एका वरार मलयाळम भाशेन मीस आनी संजेचें संपणेचें मीस विगार जेराल आमच्या दिएसीसचे मोन्सिंजोर मॅक्सिम नोरोन्ना प्रधान याजक जावन हे मिसाचें बलिदान भेटयतले त्या उपरांत मुगाळ भोवन आनी भयणीनो हांगासर सक्रामेंताचें पुरशांव आसा सक्रामेंताचो मोटव्यान पुरशांव आसा त्या उपरांत बेसांव आसा कित्याक म्हळ्यार जर आमी हांगासर आशिर्वादीत जाल्यार पवित्र येवकरिस्ता वरवीं सक्रामेंताच्या आराधना वरवीं आनी आमी आदारच्या बाळका जेजूच्या भक्तीपणा वरवीं अशें आसतना मुगाळ भोवन आनी भयणीनो आईचें हें मीस जावन आसा नोव्हेंबरल्या सुरवेच्या मिसा तावन 84th मास आज आमी हांगासर भेटयलेलें जाणा आसा म्हळ्यार कितलीं मिसां ह्या पवित्र जाग्यार भेटयलेलीं आसात आनी त्या हर एका मिसा मुखांतर देवान आमकां बेसांवांनी भरलां अशें आसता ताका आमच्या बिदिनी व्हरून परगट मान करूंक आमी फावो त्या देखून हो मोठो येवकरिस्ताचो पुरशांव फाल्यां सांजेर आमी काडटले त्या उपरांत सक्रामेंताचें बेसांव आसा आनी उपरांत बावटो देंवोवन आमी ह्या फेस्ताच्या संभ्रमेक संपणी हाडटले तुमकांय ह्या उरिल्ल्या संभ्रमाच्या मिसांक आमी मोगाचें आपोवणें दिता आज आपणचे इमाज बाळूक जेजूची पुणशेता भितर आसा तुमी हांगा तावन पाटी वेताना त्या इमाजीक बाळका जेजूक मान करूंक तुमचे लागीं उलो करता तुमकां येदोळूच ह्या वर्साचें पॉकेट कॅलेंडर मेळ्ळां तशेंच आमचें श्रायनाचें वॉल कॅलेंडर आसा तें तुमी थंयसर स्टॉलान घेवचें भोवन आनी भयणीनो हर एका वर्सा आमी कार्मेल प्रेरण म्हणली बायबल डायरी छापता कोंकणींत इंग्लिशांत आनी कन्नडांत हर एका दिसाची वाचपाचो नियाळ सांताची जिणी नोवेना हर मागणी त्या बायबल डायरेर आटापल्यात हर एका घरांत आसचे जाल्लो एक धार्मीक बूक तुमी थोड्यांनी घेतला आनी थोडी फेस्ता वेळार घेवची आसात तुमी स्टॉलाक वचा थंयसर ही बायबल डायरी तुमी घेया सांगतच कुर्साचो सांजुवांव हाची जिणी शिकोवण मात्र न्ही बाळका जेजूचें पिंतूर सोडून स्पर्धो आनी क्रिसमस स्टार स्पर्धो हाका आयिल्लीं सकड एंट्रीज प्रदर्शनाक आमी थंयसर दवरलां ग्रोट्टे लागीं एक्झिबिशन आसा थंयसरी तुमी एक भोंवडी मारची भोवन आनी भयणीनो हर एका वर्सा आमी भुरग्यांक विशेष रितीन स्कॉलरशीप दिवचें येवजन आसा केल्लें आदल्या वर्सा आमी 100 भुरग्यांक विद्यार्थी वेतन दिता म्हळें तुमी इतले उदार की सुमार 280 भुरग्यांक 10,000 लेखान आमकां स्कॉलरशीप दिवंक साध्य जालें ह्या पटी कुर्साच्या सांजुवांवचे 2 जुबलेव आमी आचरसिताना दोनूय जुबलेव सांगाता घालून 400 भुरग्यांक स्कॉलरशीप दिवचें येवजन आमी आसा केलां आनी ह्या बाबतींत जायत्यांनी तुमी आदार दिल्लो आसा तुमच्या ह्या उदार मनाक आमी देव बरें करूं म्हणटना आनीक जायते आमकां पयशांची गरज आसा जे कितें तुमी दितात तुमचेच मदल्या गरजेवंतांक आमी पाटी दिता त्या देखून तुमचें उदार मोन ह्या गरजेवंतांक तें दाखोवचें आज न्हय तर फाल्यां न्हय तर मुखल्या दिसांनी तुमी खंडीत जावन ह्या स्कॉलरशिपाक आदार दिवयेत एका भुरग्या फाटल्यान 10,000 रुपये दिवचें येवजन आसा त्या देखून तुमी एकल्या भुरग्याक दोगांक तेगांक चौगांक कितले तुमकां साध्य जाता त्या प्रमाणे तुमी आमकां पयशे दिले जाल्यार आमी परतून विंचलेल्या गरजेवंतांक आनी दुर्बळ भुरग्यांक तें दितले त्या देखून तुमचें उदार मोन आमी आशेता भोवन आनी भयणीनो कशें ह्या दुर्बळ्या भुरग्यांतय तुमी उदार मोन दाखयतात की तशेंच आमच्या सेमिनरिस्तांकी पोसकें घेवंक तुमचे थंय तुमकां अवकाश आसा जायते तुमचे मदले भाव आनी भयणी आमच्या सेमिनरीन शिकच्या भुरग्यांक पोसकें घेवन तांच्या शिकपाक आदार दितात
तुमच्या घरांत एक याजक ना जावंक पुरो, तुमचीच भुरगीं सेमिनरीक भरती जावं जावंक पुरो, पूण खंडी जावन ह्या पवित्र सभेक तुमी एका सेमिनरिस्ताक एक याजकाक रुपीत करूंक साध्य आसा. कशें आमी ब्रदर्स आसतना आमकांय अशेंच पोसकें घेतलें आनी आमकां वाडोवंक आदार दिल्लो, तशेंच तुमी एका ब्रदराक पोसकें घेवन तुमचोच याजक जावन रुपीत करूंक साध्य आसा. ह्या दिशेनी तुमी आमकां भेटयेत. ह्या दिसांनी तुमी हांगासर आयलीं, जायतीं जाणां फोटो काडटात, व्हिडिओ करतात आनी सोशल मिडियार घालतात. बारीक सापूरबाय, तुमी आमचें सोशल हँडल आसा IJS Mangalore, इन्फेंट जीसस श्राइन मँगलोर, हाका टॅग करा वा कॉलॅब करा आनी हांगासर तुमी करशिल्ले ते अपुरू घडयो सगळ्या संवसाराक पावोवंक आमी तुमकां आदार दितले. भोवन आनी भयणीनो, ह्या फेस्ता विशीं तुमी हेरांक खबर दिवंक आसा आनी तांणी ह्या जेजू थंय येवन ताका नमन करूंक तुमी एक अवकाश करून दिचे म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करता. जे तुमी हांगासर दान दिलां, तुमच्या सुमेस्तांचो फुल ना फुलाची पाकळी दिवन जावं थोड्यांनी पयशांनी जावं वज्याच्या पुरश्या दीस आनी ताच्या उपरांत नोवेनाच्या दिसांनी थंयसर इमाजी सरशी हाडून वजी हाडून दिल्लीं आसात आनी तीच वजी आमी रांदून भक्तिकांक दोनपराचें जेवण वाडलेलें आसा. ह्या सर्व रितीन आदार दिल्ल्या तुमचो, ह्या बेनिफॅक्टरांचो, ह्या कोवेंताच्या पुणशेताच्या दानींचो आमी भक्तीपणी उडास काडटा. तुमच्या ह्या बऱ्या मनाक देव बरें करूं म्हणटा आनी बाळूक जेजू तुमकां सदांच राखून दी, सांबाळून दी, आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणून हांव तुमचे लागीं हांव धन्य देवा लागीं मागतां. आयची मिसाची मुस्तायकी गवळी बापांनी न्हेसलेली ती मानेस्त आयवन सुजय पिंटो बॅरीन तावन ताणें दान दिल्ली आसा. ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां कळीत आसा हांगासर गर्दी आसा, लोक मस्त आसा आनी पार्किंगाक जागो उणो आसा. जाल्यारय तुमी आदारसून सुदारसून आयल्यात. जे कोण तुमी हांगासर वाहनां दवरलेलीं आसात, तुमी जाता तितल्या मापान तीं काडलीं जाल्यार आनी येवच्या लोकांक वयर हाडून तुमचे बरीच वाहन पार्क करूंक साध्य जाता. तुमचो आदार हांव आशेतां. तशेंच थंयसर जेवणाचें कावंटर वयर घालां प्रत्येक जावन ते मालगड्यांक आनी थंयसर थोडीं वाहनां आसात. जर तुमी ती बेगीनच काडलीं जाल्यार थंयसर जेवण वाडोवंक आनी मालगड्यांक जेवण घेवंक साध्य जाता. आतां मिसाच्या बेसांवा उपरांत हांगासर सक्रामेंताचें आराधन आसा. त्या सक्रामेंताच्या आराधनान तुमी भाग घेवचें. कोणाक अर्जंट वचूंक आसा तुमी जेवण सेवचें आनी ह्या फेस्ताचो संभ्रम आमी सगळ्यांनी सांगात मेळून आचरण करचें. आमी मिसा पयलें दान दिल्ल्यांक इमाज्यो वांटलेल्यो आसात. जे कोणाची नांवां आसलीं आमचे लागीं आमी वाचून सांगल्यान. थोडीं नांवां चुकोवन गेल्यांत आसूंक पुरो, कित्याक थोडीं नांवां लेट आयिल्लीं आसात आनी थोडीं नांवां ऑनलायनीर आयिल्लीं आसात. जर कोणाचें नांव चुकोवन गेलें जाल्यार बेजार पावूं नाकात, आमकां बक्षिया आनी ती तुमकां आमी मुखल्या दिसांनी पुणशेताक आयिल्ल्या वेळार त्यो इमाजी बेंजार केल्ल्यो तुमकां आमी दितले. तुमी आमचे थंय दाखोवच्या ह्या उदार मनाक आमी सदांच ऋणी जावन आसा. गवळी बापांनी तांचो फेस्ताचो संदेश आमचे लागीं वांटून घेवचे म्हणून तांचे लागीं हांव खालती विनंती करतां. त्या उपरांत निमाणे बेसांव. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, बाळूक जेजूचें वार्शीक फेस्त दबाजीक परब जावन आमी आचरण केलां. देवाक आनी बाळूक जेजूकूच जावं अर्घ आनी होगळा. तुमकां सर्वांक बाळूक जेजूच्या फेस्ताचे उल्हास पाठयता. बाळूक जेजू सदांच तुमकां राखूं, सांबाळूं, तुमची जतन घेवं आनी कितें तुमी आशेतात, कितें तुमचें तेसावां ताचे कडेन हाडल्यांत तो तुमकां ताचो प्रतिफळ लाबोवन दी म्हूण हांव प्रत्येक तरान बाळूक जेजू कडेन तुमच्या खातीर मागतां. हें मिसाचें बलिदान तुमच्या खातीर हांवें भेटयलां. तुमच्या नांवान हांगासर हजर आसलेल्या सर्व कर्मेलीत पाद्रापांक फेस्ताचे शुभाशय हांव पाठयतां. ताणें आमकां फेस्ताचे शुभाशय उल्हास पाठयल्यात. आतां आमी तुमच्या संगता मेळून हांव तांकां तेच उल्हास पाठयतां. हांगाच्या प्रोविन्शियल बापाक, सुपिरियराक आनी सर पाद्रापांक तोच बाळूक जेजू राखून दी, सांबाळून दी. जायतें बरेंपण तांचे तावन आमच्या लोकांक जाता आनी तुमी हांगासर येवन आत्मीक बरेंपण,
आत्मीक आदाय तुमी जोडटात. हाका तांचे वरवीं हें साध्य जालां देखून तांकां त्या पसत हांव प्रत्येक तरान देव बरें करूं म्हणटा. पवित्र सभेच्या नांवान मंगळू देसूच्या नांवान कितें ते करतात ताजो फळ तुमचे थंय बरी क्रिस्तांव जिणी जियोंक साध्य जावं दी म्हूण हांव आशेतां आनी मागतां. भावानो भयणीनो, हें वर्स आमच्या बीस साहेबान भुरग्यां खातीर समर्पिलां. भुरग्यां खातीर म्हणटा आसतना वडिलांक प्रत्येक तरान एक जबाबदारी आसा म्हणलें हांव उडास करतां. मुखार तुमचीं भुरगीं कितें जावंक जाय तें तुमचेर, वडिलांचेर, आवय बापायचेर वंदोन आसा. तुमचीं भुरगीं मुखार बऱ्याक पडटलीं गी, बरें नावडटलीं गी आनी बावार्थ सांबाळटलीं गी, भक्तीपणान जियेतलीं गी. तुमी आतां ह्या भुरग्यांक कशें चलयतात, कशें ल्हानवड करतात तातूंत आटापून आसा. तुमचीं भुरगीं कितें जातलीं तेंय तुमचेर वंदोन आसा. देखून प्रत्येक तरान तुमच्या भुरग्यांक ल्हान तावन तांकां देवाचो मोग, देवाची वळख तांकां शिकया. मागण्याचो मोग ल्हान तावनूच तांकां तुमी शिकया. मागणें करूंक आनी वाडोवन येता आसतना सांगाता मेळोन कुटुंबाच्या मागण्यांत सक्तींनी भाग घेता आसतना तुमचीं भुरगीं नीज जावन भक्तीपणांत तीं वाडटलीं आनी तीं तुमकां एक संतोश, अलंकार जातलीं. बेजाराय न्ही, बेजाराय तुमकां भुरग्यांनी हाडचें नाका, तें तुमचेर वंदोन आसा. आदल्या हप्त्यांत एक आवय म्हजे कडच्यान आयली. तिच्या सुमार 5.5-6 वर्सांच्या चेरक्याक आपणान हाचेर माथ्यार हात दवरून मागा म्हणाली. हांवें मागणें केलें. तोंडार तोंड बावुरलेंत आसा, हांसोनांत, बेजारायन आसा हो चेरको. कितलीं भुरगीं तुका म्हळें, वो म्हाका एकलोच चेरको म्हणाले. बाबानो भयणीनो, भुरग्यांक ल्हान आसतना खेळोंक जाय, नाचोंक उडोवंक जाय, सांगत जाय. जर तर ल्हान भुरग्यांक तें मेळना जाल्यार त्या पोर भुरग्यान म्हाका म्हजे कडच्यान हाडल्या भुरग्याची गत जाता. तोंडार आसोनात, संतोश ना, बेजाराय. कित्याक म्हळ्यार तेजे भुरगेपणान कोणूच ना खेळोंक, कोणूच ना सांगात दिवंक, कोणूच ना कुडकाणां मारूंक. भुरग्यांक तें जायचें. आनी देखून हें तुमकां समजता हांव कितें सांगता गे म्हणून. कुटुंबांत भुरग्यांचो संको जर तर आसा जाल्यार तुमचीं भुरगीं संतोशान वाडटलीं आनी तुमकां संतोश तांचेतून मेळटलो हें सांगूंक हांव खुशी व्हरतां. तुमकां परत बाळूक जेजूच्या फेस्ताचे शुभाशय आनी सर्व बरें मागता. देव बरें करूं. उबी रावा. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव तुमकां वायटा विघ्नांतली निवारूं आनी सगळ्या बऱ्या देण्यांनी तो भरूं. सराना तो सोलो आनंद तुमकां फावो जावच्याक तुमची काळजां आपल्या उतराक तो आयती करूं. कितें बरें आनी कितें सारकें तें समजून आमच्या बापाचे कुशे प्रमाणे चलोवंक आनी अशें सर्गींच्या सुखाक पावोवंक तुमकां फावो जावं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. उसनेयात ख्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बाळका जेजू तावन जोडलेल्या सर बेसवांक अर्घ्यां जावन सांगाता मागया. ए भोव उद्दार बाळूक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडता. तुवें आमकां दये केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी फातयणी तुजेर आमी दवरता.
तुझ्या अजापांचे इमाचे मरिफात तुझे भक्त सगळ्यांना विस्तारून दी. सर्व लोक तुझ्या बाळपणाक मान दिवन देत आणि तुझे कळनातली दैविक मजत जोडून देत. सर स्तुती आणि महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. गीत संको 5 संको 15. Jesu nama tuka erga divun kai tawata Baluk Jesu hoglap tuka ata ani sada sarvada Baluk Jesu nama tuka erga divun kai tawata Baluk Jesu hoglap tuka आता आणि सदा सर्वदा मुरी उदरी सांगितलो बापा खुशी करतो झालो साधो बोळो जाऊन वाटो आमका दैविक सांगा दिलो बाळूक जेजू नमान तुका erga divun gaita wata Baluk Jesu hoglap tuka आता आणि सदा सर्वदा Mogai putra sove tulo bangkwan more आशीर्वादन भर खुशाचे कुर्वेन निवडणूक आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भाऊ बहिणीनो सक्रामेंताच्या आराधना वसोतो आम्ही दिमी गलया कोणाक उबी रावंक जाय उबी रावा कोणा दिमी गेलोंक जाय दिमी गेला सक्रामेंत सोदले जेजू प्रत्येक सण आमच्या काळजांत तो आसा ह्या घडये थोडो वेळ ताच्या संगता करसूंक आमी आयती सव्या गव्या आमी गीत. Risen Jesus. ಹಾಗೆ ದೇವರು ಭುವಿಯಲ್ಲಿಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಬೇರೆ ಆಧಾರವಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ದೇವರು ಭುವಿಯಲ್ಲಿಲ್ಲ ನಿನ್ನಿಲ್ಲದೆ ಬೇರೆ ಆಧಾರವಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ದೇವರು ಭುವಿಯಲ್ಲಿಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನನಗೆ ಆಧಾರವಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಭುವಿಯಲ್ಲಿಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಬೇರೆ ಆಧಾರವಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಪ್ರಿಯನಾಗಿ ನೆಲೆಯುಳ್ಳುವೆ ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ದೇವರು ಭುವಿಯಲ್ಲಿಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಬೇರೆ ಆಧಾರವಿಲ್ಲ ಎಲ್ಲರೂ ಸೇರಿ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ದೇವರು ಭುವಿಯಲ್ಲಿಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಬೇರೆ ಆಧಾರವಿಲ್ಲ ಪರಮೆ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ದೇವರು ಭುವಿಯಲ್ಲಿಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಬೇರೆ ಆಧಾರವಿಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಬೇರೆ
ಆಧಾರವಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರಿಯನಾಗಿ ನಾನೆಲೆಗೊಳ್ಳುವೆ ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ ನನ್ನೀಸುವೆ ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ ನಿನ್ನ ಪ್ರಿಯಾಗಿ ನೆಲೆಗೊಳ್ಳುವೆ ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ ನನ್ನೀಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಕರಗಳ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಕರಗಳ ಬೀಸುತ್ತ ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಕಟ್ಟಿದ ಸಿಂಗರಿಯ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ आमचा सर्वे फोर्स देव आमचा पदवीदार देव आराधने सरसा त्याचे आराधन करूया निमगे तुझा रक्षक सरसा त्याचे आराधन कर सगळ्यांच्या काळजात सगळ्यांच्या मनात तोडके करणं वाटल्यान गावया आराधने निमगे आराधने ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಒಡ್ಲೆ ತಳ ಕೊರ್ತು ನಮಗೆ ಅಭಿಯ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ದೇವರ ಭವಿಯಲ್ಲಿಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಬೇರೆ ಆಧಾರವಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಪ್ರಿಯನಾಗಿ ನಾನು ನೆಲೆಗೊಳ್ಳುವೆ ನೀನೇ ಸರ್ವಸ್ವ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಅನಿಕೆ ಒಡ್ಲ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ आराधने सगळ्या काळजा आराधने थोडक गावी सगळी आम्ही तो काही सरी असंपुरो हाग सर्व अमुकार पाटी सगळी थोडक सर्वेश्वराच्या आराधना करा कित्याक समय जेजू ख्रिस्त तुझ्या बसवत आईला समय जेजू ख्रिस्त तुझ्या बसवतो मेला तुझ्या बसवतो सरकार सोडून गेला आणि थंयसर तुझ्या खातीर जागो तयार केला मस्त जेजू हांगासर आसा अशें आराधन करया अशें आराधन कर सुमया जेजूचें आराधन कर तुझ्या सगळ्या काळजात सगळ्या मनात थोडक तें कर तुझी काळीज धरून करी नाका कित्याक दुधाच्या बाळा तावन सहित आपणाक महिमा दिवच्याक तो आपोवण दिता ह्या घडये समयाचो आशीर्वाद जोडून आमी आयिल्ला ताचे आशीर्वाद हर एकल्याचेर आमचेर पडचे आसा सर बनपास सर रीतीची बनपास ह्या घडये ताच्या पवित्र वाचून पडची आसा व्हडल्या तळ्या सगळी स्तुती कर म्हज्या सर्वेस्वरा म्हज्या आदारा म्हज्या भलायके म्हज्या भरवशा आराधने निमगे आराधने नल्लेसुवे निमगे आराधने आराधने निमगे आराधने नल्लेसुवे निमगे आराधने हालेलुया आमेन हालेलुया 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 आमेन हालेलुया हालेलुया
आमीन हालेलुया हालेलुया आमीन हालेलुया हालेलुया आमीन हालेलुया हालेलुया आमीन हालेलुया आराधने नदर समयाचे लय सगळे तुम्ही समयाचे नदर या पवित्र सक्रमिताच्या जेजू ते तुमचे नदर कंसया कित्याक समय जेजू ख्रिस्त तुमका पळयता तुमचे ताजे दिस आसा ह्या घडये संपूर्ण तरान तुझे दिश्ट समयाचेर कंसय खंयसर डिस्ट्रॅक्ट जावचे नाका तुवें म्हणचे हर एक उतरां हांगासर जेजू ते पावंदी तुझे आराधन जेजू ते पावंदी तुझे मान आणि होगळाप जेजू ते पावंदी तुवें करची स्तुती समया ते पावंदी ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ म्हजो प्राण म्हणा येवकरिस्तांतल्या जेजू येवकरिस्तांतल्या जेजू तुजेर नदर लावन हांव रावता तुजेर नदर लावन तुजेर नदर लावन हांव रावता तुजेर नदर लावन हांव रावता तुम्ही खंयसर या सोंग पुरो फाटल्यान आसात तेगेन आसात मुखार आसात स्वामी जेजू तुमकां दिसता हांगासर पवित्र सक्रमितां जेजू तुमकां दिसता दोळे उक्ते करून समयाक पळया तुमची नदर तुमचे गबान समयाचेर दवरा कित्याक ही आसा घडी बहु पवित्र घडी सर्ग संसाराचो धनी आनी देव तुजे गतीर हांगासर आसा ताचेर नदर लावन परतून आमी व्हडल्यान म्हणया येवकरिस्तांतल्या जेजू येवकरिस्तांतल्या जेजू येवकरिस्तांतल्या जेजू येवकरिस्तांतल्या जेजू तुजेर नदर लावन हांव रावता तुजेर नदर लावन हांव रावता तुजेर नदर लावन हांव रावता तुजेर नदर लावन हांव तुजेर नदर लावन हांव रावता तुजेर नदर लावन हांव रावता तुमचे इतल्या व्हडल्यान दापोटी म्हणा येवकरिस्तांतल्या जेजू येवकरिस्तांतल्या जेजू हांव रावता येवकरिस्तांतल्या जेजू रावन हांव रावता येवकरिस्तांतल्या जेजू तुजेर नदर लावन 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 हांव रावता तुजेर नदर हांव लावन हांव रावता तुजेर नदर लावन हांव तुजेर नदर लावन हांव रावता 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 येवकरिस्तांतल्या जेजू येवकरिस्तांतल्या जेजू हांव म्हाका समर्पिता हांव म्हाका समर्पिता हांव आनी म्हजें घराणें हांव आनी म्हजें गाडें हांव आनी म्हजें कुटुंब हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका शरण येतां तुका शरण येता तुका शरण येतां तुका शरण येता येवकरिस्तांतल्या जेजू येवकरिस्तांतल्या जेजू हांव आनी म्हजें घराणें हांव आनी म्हजें घराणें तुका शरण येतां तुका शरण येता येवकरिस्तांतल्या जेजू येवकरिस्तांतल्या जेजू येवकरिस्तांतल्या जेजू येवकरिस्तांतल्या तुजे मुखार हांव सरपडता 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 येवकरिस्तांतल्या जेजू येवकरिस्तांतल्या जेजू तुजेर नदर लावन हांव रावता तुजेर नदर लावन हांव रावता निराशेच्या वेळार निराशेच्या वेळार तुजेर नदर लावन हांव रावता तुजेर नदर लावन हांव रावता म्हज्या पिडेच्या वेळार म्हज्या पिडेच्या वेळार तुजेर नदर लावन हांव रावता तुजेर नदर लावन हांव रावता म्हज्या एकसुरपणाच्या वेळार म्हज्या एकसुरपणाच्या वेळार तुजेर नदर लावन हांव रावता तुजेर नदर लावन हांव रावता मोगाच्या बाबा आनी भयणी हांगासर तुमी येता आसतना थोड्यांक तुमकां हांगासर आपोवन हाडला तुमच्यान सोलोवंक जायना हात पांय कामतात पूण समयाच्या मोगान आयच्या दिसा बाळूजेच्या मोगान तुमी हांगासर आयल्यात त्या देखून ही घडी भोव पवित्र समयातय करसूंक तुमी हांगासर आसात कडी जावन जेजू तुमच्या काळजाक ददुसकाय दिता समाधान दिता आनी तुमकां बरवशान भरता जांगुरो कोडीची पिडा गूण जावची ना भलायकी पाटी येवची ना तरी पूण स्वामी म्हजे सांगता आसा म्हणलो एक बरवसो खंडीत जावन तो तुका दिता तो सोंड घालिना तुका रक्षण दिता इतलीं वर्सां ताणें तुका राखलां तुका सांबाळलां तुका हर एका घडये हर एका तुज्या कामांत तुज्या बिझनेसांत तुज्या वेव्हारांत तुज्या घरच्या कुटुंबाच्या जिवितांत जायते पावटी तो तुज्या सांगातार रावन ताणें तुका राखलां त्या देखून काळजान हांव तुका अर्गां दिवंक जाय काळजान हांव तुका आमी अर्गां दिवंक जाय
आणि प्रत्येक जण ह्या वेळा आम्ही गावया मोगाळा जेजू. कित्याक हे गीत आमी गायता आसतना आमी इतलेंच म्हणटा, मोगाळा जेजू तुवें आमकां राखलाय, तुवें आमकां सांबाळलाय, तूं आमकां मोगासो, तुजे शिवाय दुसरो कोणी ना. ह्या संवसारांत तुमच्या जिवितांत जायते जण आयल्यात आनी गेल्यात, जायतीं जाणां तुमच्या जिवितांत आयल्यात आनी गेल्यात, जायत्यांनी तुमकां बरें केलां, जायत्यांनी वायट केलां, मोस केला. तरी पूण समयाचेर तुमी विश्वास दवरल्या दिसा थावन ताणें तुमकां येदळ सोडून घालूंक ना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. सोम्यान तुमकां सोडून घालांगी, सोम्यान तुमकां सोडून घालांगी, सोम्यान तुमकां राखलांगी, सोम्यान तुमकां राखलांगी, सोम्यान तुमचो मोग केलागी. तर ह्या घडी आमी गावया मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू. मोगासो तूं म्हाका जिणेंत म्हज्या सर्व वस्तू प्रास, मोगासो तूं म्हाका वैगी. सर्व वस्तू प्रास सोमी तुमचो मोगासो गे, जेजू तुमचो मोगासो गे, जेजू तुमचो मोगासो गे. तर व्हडल्यान घट्ट थाळयो दिया सोम्याक, घट्ट थाळयो दिया सोम्याक. आराधन करया ताचें. जी कोण बसली आसा दयकन उबी रवया, दयकन उबी रवया. थोडो सॅक्रिफायस जेजू खातीर करया. आमी रिलॅक्स जावच्या कयले न्हय, आमी आराधन करून कयल्या. कोणा दिमी पडोवंक जाय दिमीर पडा. तुमचे हात उबार धरा सोम्यात. ही जावन आसा घडी सोम्याची, ही जावन आसा तुजी. कित्याक तो होकले बरी तुका राखता, सांबाळटा, तुजे संगीत आसा. दीस सारी रात ताचे दोळे तुजेर आसात. तो ताची नदर तुजे तावन पयस करिना. इस्रायलाचो देव तो निदाना, तो जमेना. सदां काळ तुज्या पांयांचे, तुज्या वाटेचे ताची दिश्ट आसा. ह्या घडये गावया गीत मोगाळ जेजू, मोगाळ जेजू. मोगाळ जेजू, मोगाळ जेजू, मोगासो तूं म्हाका जिणेंत म्हज्या सर्वस्तू प्रास, मोगासो तूं म्हाका. परत म्हणया मोगाळ जेजू, मोगाळ जेजू, मोगाळ जेजू. मोगासो तूं म्हाका, मोगासो तूं म्हाका जिणेंत म्हज्या सर्वस्तू प्रास, जिणेंत म्हज्या सर्वस्तू प्रास, मोगासो तूं म्हाका. व्हडल्या तळात जी कोण पयस आसात व्हडल्या तळात मोगाळ जेजू, मोगासो तूं म्हाका जिणेंत म्हज्या सर्वस्तू प्रास, मोगासो तूं म्हाका. काळजांत म्हज्या पयलो जागो, काळजांत म्हज्या पयलो जागो, सदांच दिता तुका, सदांच दिता तुका. काळजांत म्हज्या पयलो जागो, काळजांत म्हज्या पयलो जागो, सदांच दिता तुका. काळजांत म्हज्या, काळजांत म्हज्या पयलो जागो, सदांच दिता तुका. देव तो म्हजो, देव म्हजो, राय तो म्हजो, नमान करता तुका, करता तुका. काळजांत म्हज्या पयलो जागो, काळजांत म्हज्या पयलो जागो, सदांच दिता तुका. देव तो म्हजो, राय तो म्हजो, राय तूं म्हजो, नमान करता तुका, नमान करता तुका. मोगाळ जेजू, देव तूं म्हजो, राय तूं म्हजो, नमान करता तुका. मोगाळ जेजू, देव तूं म्हजो, राय तूं म्हजो, नमान करता तुका. मोगाळ जेजू, मोगाळ जेजू, मोगाळ जेजू, मोगासो तूं म्हाका जिणेंत म्हज्या सर्वस्तू प्रास, मोगासो तूं म्हाका. मोगाळ जेजू, मोगाळ जेजू, मोगाळ जेजू,
सो तूं म्हाका ये मोशा सर्वस्तो प्रास मोगासो तूं म्हाका. कीर्तन 121. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमचो आदार येता सुमी येता. आज जर तूं हांगासर आसाय, बऱ्या भलायकेत आसाय, तुझे सर्व बरेंपण जाला, ह्या घडये अर्गां दिवंक पण हांगासर तूं आयलाय जाल्यार हर एक संगती तुवें चिंतूंक नातुल्ल्यो, तुवें इमॅजिन करूंक नातुल्ल्यो, तुवें आशोवंक नातल्यो, सोडे फावटी जायत्यो संगती बाळोवंक जेजून ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आसच्या जेजून तुका दिल्यात. त्या देखून आमी हें कीर्तन आमी म्हज्या उपरांत म्हणावा. तुमकां कळीत आसा जाल्यार म्हजे सांगता तुमी म्हणा. कीर्तन 121. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, कैतावन येता म्हजो आदार, कैतावन येता म्हजो आदार, सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार, सर्वेस्परातावन येता म्हजो. ताणे रचला सर्ग आनी संसार, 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 ताणे रचला सर्ग आनी संसार. ताणे रचला सर्ग आनी संसार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. अर्गां तुका जेसू, अर्गां तुका तुका जेसू, भोगलाप तुका भोगलाप तुका जेसू, भोगलाप तुका महिमा तुका जेसू, महिमा तुका जेसू. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. तो तुझे पाय निसरूंक दिवचो ना, तो तुझे पाय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका रगता तो निदाना, जो तुका रगता तो निदाना, जो तुका रगता तो निदाना, जो तुका रगता तो निदाना. ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना जमेना, ना इस्रायेलचो राखणो निदाना या जमेना, ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना जमेना. ना इस्रायेलचो राखणो निदाना. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुजो राखणो तुका सावळी दिता, सर्वेस्पर तुजो राखणो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा, सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. एकामेका गुवन सांगा, सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक. एकामेका गुवन सांगा, बाबाडतान सांगा, बाबाडतान सांगा, सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा, सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा, सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा, सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना, दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना, तो तुजो जीव राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. सगळे तुमचो हात तुमच्या हृदयात दवरा आणि हे उतर म्हणा. स्वामी म्हजो जीव राखतलो, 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 स्वामी म्हजो जीव राखतलो. हांव भायर भितर सरतना सर्वेस्पर म्हाका राखतलो, हांव भायर भितर वतना सर्वेस्पर म्हाका राखतलो, हांव भायर भितर सरतना सर्वेस्पर म्हाका राखतलो, हांव भायर भितर वतना सर्वेस्पर म्हाका राखतलो, हांव भायर भितर वेता आसतना सर्वेस्पर म्हाका राखतलो. हांव भायर भितर वता आसतना सर्वेस्पर म्हाका राखतलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. समयाची स्तुती आमी करूया थोडो वेळ. अर्गां जेसू, भोगलाप जेसू, महिमा जेसू, आराधना जेसू. तुमचे तोंड उक्ते कर, देवाच्या उतरा खाल समयाची स्तुती करा. वडा दळ्या समयाची स्तुती करा. जे कोण हात सकल कर रावले असतात हात वयर कर समयाची स्तुती करा. जिकडे उगस रवा नाकाच. हर एक तुम्ही उसारचे उतार, बावडताचे उतार, हर एक उतार समियत पावता, हर एक तुमचो उलो समियत पावता. स्वामी जेजू ख्रिस्त तुझे उतार ऐकता, ह्या घडये तुझो उलो ऐकता. देखून उलो मार समियाक जेजू म्हणून उलो मार. कित्याक जेजू तुझे पासत आयला, तुझे मदत तो हांगासर आसा, तुझे खातीरच आसा. देखून समियाक उलो मार, समिया जेजू म्हणून उलो मार. कित्याक स्वामी ह्या घडये तुका आपडचो आसा, ह्या घडये तुका शांती आनी भलायकी दिवचो आसा. ह्या घडये खंयसर तुज्या जिवितांत बांदपास म्हणले आसात, खंयसर तुका मुखार वचूंक जायना म्हणले आसा, खंयसर तुज्या जिवितांत आकलास भरलात, खंयसर भे आसा, खंयसर निराशपण आसा. हर एक संगती जेजूच्या पांया तळे येवन पडोन दीत. हर एक संगती, हर एक सक्त्यो, वायट सक्त्यो, हर एक संगती जेजूच्या पांया तळावर येवन पडतात. तूं जर जेजूचें नांव उलो करताय, जेजूचें नांव उलो करता आसतना हर एक संगती ताच्या पांया तळे येवन पडतात आनी तो तुका रक्षण दिवचो हांगासर आसा. जेजू आमचो सर्वंदार. हालेलुया, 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 हालेलुया. Praise you, praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. मगच्या भवनाने बहिणीनो, हांव जाणा हांगासर आयिल्ल्या जायत्यांक बरेंपण लाभलां.
आमकां बरेंपण मेळ्ळां. तर आयच्या दिसा आमी थोड्या गरजां बसून आमी मागया एक देवीक कागळ तसो तेच आमी करया आनी मागया प्रत्येक जावन थोड्या इराद्या बसून हांव सांगता कित्याक मस्त गरज आसा. आमी ह्या गुड्यार हांगासर येता आसतना जायतें बरेंपण आमकां मेळ्ळां तें बरेंपण जायत्यांक मेळोंक जाय. कित्याक आज इतलीं जाणां हांगासर मागता आसतना खंडीत जावन इतल्या बावडत्यांचो ताळो जेजू मुखार पावता. त्या देखून आमी फेस्ताक येयल्या आमकां बरेंपण जालें म्हणल्यार पावना. आमी मागता हर एक दिसा हर एकली सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी कळनातली मजत सोडून दीत. म्हणजे एक फावटी सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी कळनातली मजत जोडून दीत. त्या देखून एक घडी भर आमी देवी कागळ तुजो तीर्थ आमी करया. सोम्याक आमी उलो मारया कित्याक आयच्या दिसा दोळे आमी धांपया दय कर. प्रत्येक जावन आज मागोवंक जाय भुरग्यां बसत कित्याक जायत्या भुरग्यांच्या जिवितांत अकलास आनी नासमाधान आनी बेजाराय आसा. एक सुरपणां आसात जांक पुरो हांगासर भुरगे आसात वा घरां आसात दयकतांचो उडास करा. सेनोरा म्हणल्यार भुरग्यां बसत मागा दय करना. आयच्या दिसा जेजू सेनोरा तुका उलो दिता. तुवें जेजू थंय येवंक जाय. तुवें जेजूच्या पांया तळे येवंक जाय. कित्याक ह्या भुरग्याक धैर्य भरला ताच्या काळजांत आकांतान तें आसा. ताच्या जिवितांत जाल्ल्या एका गणिता वरवीं ताका खंयचेय डिसिजन खाण घेवंक जायना, शिकोवंक जायना, मुखार वचूंक जायना. ताका एका रितीचो धोको बसुल्लो आसा. ह्या भुरग्या पासून सगळी आमी मागया. आमचे हात सगळ्या थंय उबारून मागया कित्याक ह्या भुरग्याक सुटका जाय, ताणें बरें जावंक जाय. जी कोण पातकांत सांपडलेलीं आसा तांच्या कन्वर्शना बसत मागया. जी कोण देवाचेर पातयेंनी होगडायिल्लीं आसात आमच्या कुटुंबांत आसतलीं आसूंक पुरो देवाचेर पातये नासतना आसलीं पासोम्याक लागीं येवंक निरा करची. सजेच्या मागण्याक सयत भितर ये नासतना भायरच बसोन आपणाक कितें संबंध ना व्हडल्या रितीर जियोवचें आसा जावंक पुरो. आमी तांचो द्वेश करचो न्हय, मगर तांकां जेजू मुखार हाडूंक जाय. ह्या घडये जेजूचें पवित्र नांव काडून तांच्या वसत मागया. तशेंच जायते फावटी आमी रीण दिल्लें आसा पाटी मेळोन म्हूण कधी नासात वा आपणें काम केल्लें पूण पाटी ताणें आमकां पे करूं ना, पयशे दिवंक नात म्हणून कश्टालें आसात. जायते जण जावंक पुरो आवय बापायचेर आज रागार आसा जावंक पुरो भुरगीं दय करना. प्रत्येक जावन युवा जण जर तुमच्या आवयक तुमी दुखयला, बापायक तुमी दुखयला, ह्या घडये तांकां पवित्र जेजू मुखार पवित्र उंड्या मुखार हाडा. कित्याक सक्रामेंतांतलो जेजू तुका आयच्या दिसा विशेष कृपा दिता. तुवें तुज्या आवय तें बापाय तें खाल जावच्याक, ताका मान दिवच्याक, तांकां तांचे लागीं बक्षणे मागच्याक. त्या तुका हांगासर तुजो अहंकार सोड. ह्या गुड्यार तूं आयलाय, तुजो अहंकार सोड, तुजें अर्गंट सोड, तुजें कितें पातक आसा तें सोड. जें कितें तूं खंयच्या संगती घट्ट धरून रावलाय, बक्षिना म्हण रावलाय, तुवें ह्या घडये हांगासर सोडूंक जाय आनी शांतीन तुवें फाटीं वचूंक जाय. ह्या देखून ह्या घडये सर्व आमची ते सभा ह्या बाळू जेजू ते पवित्र येवकारिस्त ते आमी समर्पण दिवया. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अदीक मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देह पडो आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या परीक्षणापासून देखील या कुशिंद असले म्हणा कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आम्हारा काकूट आमची कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भाग्यवंता देवा, हे
भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता हरा आमची आणि सगळ्या संसाराची आकुळ कर. दयेकन सगळी ह्या घडये एक घडी पर मौन रावया. मोगाळ जेजू म्हणले हे गीत आम्ही ऐकून असताना मागया तुझ्या प्रत्येक हृदय पासत आयच्या दिसा कितें इरोद घेवन तूं हांगासर आयलाय. कितें आशेवन तूं आयलाय. कच्चे एका विशेष गरजे बसत मागोंक तूं आयलाय आनी जेजू तुका दिता म्हणल्यार बरवशान आयलाय. उसान सांग जेजू लागीं कित्याक तो ताचें उतर धाडून आमकां बरें करता. ताचें एक उतर पुरो. सोमया काकूळ तूं म्हजी कर म्हणटाय जाल्यार त्याच घडये आयकोनसो देव तो तुज्या बोवार्थान ल्हानशें मागणें केल्यार त्या रक्तस्रावाचे स्त्रिये बरी तिणें कोणाक सखडनातले बरी ताच्या दगल्याची देग आपडल्याक सयत जेजू म्हणालो म्हजे भितरली सकत भायर गेली. कोण ती बोवार्थान म्हाका आपडलेली. इतलो लोक आसा पूण जेजू बोवार्थ्यांचें मागणें आयकता. इतल्या जाणां मदें जर तूं भावार्थान आयच्या दिसा तुकाच तूं सरेंडर करताय शरण जाताय तुकाच तूं जेजू म्हजी काकूळ कर म्हणून तितल्या पयस तूं आसाय जाल्यार वडा ताळ्यान तुज्या काळजांत आज उसारताय जाल्यार जेजू तुका आयकता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू हांव तुजेर पाती येता. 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 म्हजे उपरांत म्हणा ससनाच्या देवा तुजी काकुळता परिमीत. तुजी काकुळता परिमीत आनी भरोन वमतुचें बिरमोतेचें भंडार आनी बरोवन वमतुचें बिरमोतेचें आमचेर दयेन दिश्ट घाल. आमचेर दयेन दिश्ट घाल. आमचे ती तुजी काकुळत वाडय. आमचेर तुजी आमच्या जिविताच्या कष्टांच्या वेळार आमच्या जिविताच्या कष्टांच्या वेळार आम्ही निराशी जायनाशे पगार विशेष विश्वासान मोग आणि काकुळतीच्या तुझ्या पवित्र कुशेक खाल जावंक तुझ्या पवित्र कुशेक खाल जावंक आमकां शिकय. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ता काकुळतीच्या राया मारिफात तो जो जियेता आणि राज करता ससनाच्या ससनाक. जेजू हांव तुजेर पाती येता. हांव तुजेर पाती येता. हांव तुजेर पाती येता. ह्या घडये आमी सक्रामेंतांतले जेजूचे आशीर्वाद मागून घेवया. देबी गेलया ह्या पवित्र जग्यात आमच्या पवित्र कुटुंबाक आमी येता. आमच्या आवय बापाय थंय येता, भुरग्यां थंय येता, आमच्या वडिलां थंय येता. हांगासर तुमी करशिल्लो हो वेळ निर्फळ जायनासतना घरांत जेजूची दिस भक्ती सोलोवंक तुज्या घरांत आयचे दिसा जेजू प्रवेश घेवंक माग. तुज्या भुरग्यांत जेजूची सकत प्रवेश जावंक माग. खंयच्या तुज्या जिविताच्या एका खंयसर एका जाग्यार खंयच्या एका संदर्भार खंयची एक संगत मुखार वचनासतना बंद जाल्या. कितले प्रयत्न केल्यार तुका परिहार मेळोवंक ना जाल्यार जर कोणाचो ह्या दिसांनी बळतेर जावचो आसा जाल्यार वा ह्या दिसांनी कितेंय बरें फाल्यां तुज्या घरांत जावचें आसा जाल्यार सोम्या लागीं सांग कित्याक तसो जेजू तुका आशिर्वादीत करता. जेजूचे आशीर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. गावया गीत देवडा सक्रामेंता. नामा करूया
सर्गीतावर ओडो तांकां दिलोय Tanto aslo प्रार्थोया हे देवा विचित्र सक्रमेता काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फाव कर तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना Amen. भोवन बडिनो आता मुख्य मीस हांगसर एका वरार आसा त्या देखून आमी ह्या मिसाक अवकाश करून दिवंक आसा तुमी जाता तितले बेगीन जेवण सेवचें थंयसर वयरी जेवण आसा सकयल्या माटवांत जेवण तयार आसा दोनी माटवांनी गर्दी करिनासतना जेवण सेवचें वयल्या माटवांत जाता तितल्या मापान मालगड्यांनी आनी प्रायवंतांनी जेवण सेवंक प्रयत्न करचे तरणाटे गटमुट आसच्यांनी 4 मिनटां सकयल देंवन वचूंक जे कोणाक स्त्रियांक भुरगीं आसात ल्हानशीं आनी तुमकां फिडींग करूंक जाय जाल्यार आराधनाचें चापल आसा सकयल ग्रट्ट्याचे सकयल आनी ताचे बगलेन थंयसर फिडींग रूम आमी केला वा नंतर हांगसर पार्लर आसा कोवेंताचें पार्लर थंयसर एक रूम आसा थंयसर ती वेवस्था तुमी जोडयेत आजापांची इमाज पुणशेताच्या भितर आमी दवरल्या थंयसर तुमी सालान वचून तुमचो मान बगावचो तशेंच तुमी स्टॉलाक वेता आसतना ह्या वर्साची बायबल डायरी आसा कोंकणींत कन्नडांत इंग्लिशांत हर एका दिसाची वाचपां नियाळ किर्तनां सांताची जिणी तांतून आसा जे कोण ऑनलायनीर ह्या मिसाच्या बलिदानांत भक्तीपणान भाग घेते आसात आमचे नंबर थंयसर आसा त्या फोनाक तुमी संपर्क करियेत तुमची तेसांवां धाडूंक मागणी धाडूंक वा फेस्त बाबतींत काणीक दिवंक वा उपकार आटोवंक ह्या वर्साचें पुणशेताचें कॅलेंडर आसा आनी तें थंयसर स्टॉलान तुमकां मेळटा कलर कॅलेंडर 12 पानांचें जे कोणाक साक्ष दिवंक जाय बाळका जेजूच्या भक्तीपणा मुखांत्र जोडलेलें बेसांव तुमकां आमचे मिडियाचे थंयसर मेळटात वा तुमी हांगासर माटवा लागीं येत तुमची साक्ष आमी रेकॉर्ड करतले त्या मुखांत्र हेरांकी जेजू थंय येवंक एक अवकाश जाता म्हाका एक वॉच मेळ्ळेलें आसा लेडीज वॉच वडलो मिसाच्या पयलें एका स्वयंसेवकान हाडून दिल्लें आसा जर कोणाचें एक लेडीज वॉच भायर पडलां जाल्यार तुमी म्हाका आल्तारी लागीं संपर्क करचे ही एक गाडी KA 21 कार KA 21 Z3259 KA 21 Z3259 ते अडकळ हाडटा देखून ते बेगीनच काडचे म्हणून विनंती करता दोन 2026 वर्सा 2 जुबल्यो आमी संभ्रमता
कार्मेलीत मिस्तेक कुर्साचो सांजवांव सांत म्हूण पासारून 300 वर्सां सोमतात. तशेंच होवी सभेचो दोतोर म्हूण पासारून 100 वर्सां सोमतात. हे विशय मतीन दवरून कार्मेल प्रेरन, कार्मेल लायट, कार्मेल दियाना कोंकणी, कन्नडा, इंग्लीश भाशेंत 3 डायरी आमी तयार केल्यात. ह्या डायरीन कितें आसा? सकट मागणी, नोवेना, हर एका दिसाची वाचपां, किर्तनां, नियाळ, सांताची जिणी, तशेंच कुर्साचो सांजवांव हाचे विशीं माहिती. कुटमान तेजारा संभ्रम चलता आसतना ही बायबल डायरी इनाम वा खाणीक जावन दिया. हर एक दीस ती बायबल डायरी वाचता आसतना तुमचो ती उडास दवरतली. मंगळूर, उडपी, कारवार गोंयां, मैसूर, बँगलोर, मुंबयच्या प्रमुख जाग्यांनी ह्यो बायबल डायरी तुमकां मेळटात. आजूच तुमची प्रती घेया आनी नवें वर्स देवाच्या उतराच्या उजवाडान सुरवात करया.